देवाक मनवाल्यार मेळटली शांती जेसूक वळखल्यार वळटली शांती देवाक मनवाल्यार मेळटली शांती जेसूक वळखल्यार वळटली शांती देवाक मनवाल्यार मेळटली शांती जेसूक वळखल्यार वळटली शांती देवा जाणाच या तुम्ही सता ताच्या एकाने सपोता स्वीकार करा सगळ्या आत्म्या देवाक मनवाल्यार मेळटली शांती जेसूक वळखल्यार वळटली शांती देवाक मनवाल्यार मेळटली शांती जेसूक वळखल्यार वळटली शांती देवाक मनवाल्यार मेळटली शांती जेसूक वळखल्यार वळटली शांती बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचे व आमचे एकवट सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जेजू देई मोगाच्या भावांनो आनी भयण्यांनो आमी जडांक उदक घालता कित्याक उदक घाल्ल्या उपरांत तुमी कितें आशेतात वाडावळ आशेतात कित्याक आमी सारें घालता या शेण घालता या गोबर घालता या आनी कितेंय जाय जाल्यार कितें युरिया गी आनी सल्फेट घालता कित्याक तें जड वाडा जाय म्हळ्यार बेळे दिदे म्हणून गी वाडा जाय न्ही फळ दीस जाय म्हणून वय मू तुवें हांगासर आमी देवाचे उतार कित्याक आयकता वाडा जाय म्हणून कुडीन गी कसली वाडावळ आत्मीक वाडावळ आमच्या थंय दिसाची त्या देखून तुज्या आत्म्याक पोशण जावन खान जावन हांगासर तुका म्हाका आमकां मेळटा देवाचें उतार आनी त्या वरवीं मात्र आमी आत्मीक जिणेंत वाडटा मात्र न्ही आमी फळ दिवंक शकता देखून तेंच देवाचें उतार सत्रायन चित दिवन कळतेपणान आयकूंक देवा सादर आशिर्वाद करपा मागया आनी येदोळ आयकल्लें उतार तें कितें म्हणटात निर्फळ जालां तर फळ दिनासतना आमचें जिवीत तशेंच उरलां तर देवा लक्षान एकामेका लक्षान भोगसाने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर पद्दतीन देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून आमी जायतीं पथकां केल्या ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोवड अपराध ह्या पासून सदां संवकार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्प्रा देवा लागीं विनंती करत म्हणटा सर पद्दत देव आमचे काकलोत करून सर आमची पातकां भोगसून आमकां ससण्याच्या जिविता पावो Sumia kakluka Sumia kakluka Krista kakluka Krista kakluka Sumia kakluka Sumia kakluka देवा वोत्सर्गी आणि शांतीच्या इष्ट संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गींच्या राया सर्वदेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तोर वैभव पासून
जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकट्या स्फोट सौम्य देवा देवाचे शेळे तो संसाराचे पाप काढताय आमचे काकूत तो बापाच्या ओझ्या बोसाय आमचे मागणे मानून घे कित्या पवित्र सांगाते देव बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलो पवित्र एकलो ईश्वर एकलो परमेश्वर प्रार्थोया सर्गींच्या बो मोगळा बापा तुझे उतार सत जावन आसा आनी त्या सता वरीं तूं आमकां पवित्र करून कशी व्हरताय देखून तेंच उतार तूं आमकां दी आनी तुज्या उतरां आमकां आमचें तें कितें आसा तें अशुद्ध आनी मेळेपण आनी पातकांचें सैम तें खाण बरी जिणी जिवंक पवित्रपणान जिवंक तूं आमकां करपा दी हे मागणें आमी करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी धर्मदूताच्या कृत्य पुस्तकांतलें वाचप चॅप्टर 22:1-16 म्हणसर भावानो आनी बापानो म्हजेच विशांत हांव तुमच्या मुखार आतां करता तो प्रतिवाद आयका तो ताचे लागीं आरामयीक भाशेन उलयतालो तें आयकून तें आनीकी चड थंड जालें तोवळ ताणें म्हळें हांव एक जुदेव सिलिसियाच्या तर्स शहरांत हांव जल्मल्लो पूण ह्या शहरांत हांव ल्हान व्हड जाल्लो आमच्या पुर्वजांचें नियमशास्त्र बारीकशणेचे पाळूंक गमालियाच्या पांयां लागीं हांव शिक्षीत जाल्लो जशें तुमी आज देवाच्या सेवेंत उर्बेस्त तशें हांवें उर्बेस्त जाल्लो आनी ही नवी वाट धरलेल्यांक मरणा पर्यंत हांवें दग दिल्या दादले आनी स्त्रियो हो भेद नासतना तांकां कैदी करून हांवें बंदेसणान घालान आमचो श्रेश्ठ याजक आनी मालगाड्यांनी सगळी सभाच्या हाका साक्ष कित्याक दमास्काच्या जुदेव भावांक पत्रां तांचे लागचें हांवें घेतिल्लें थंय आशिल्ल्या क्रिस्तांवांकी शिक्षा लावचे खातीर तांकां कैदी करून जेरुजलेमाक हाडूंक म्हणून हांव भायर सरून गेलो पूण हांव पयण करून दमास्काक लागीं पावतना सुमार दनपारांच्या वेळा एकाच साणें मळबार तावन वडयेक प्रकाश म्हजे भोंवती पांकलो आनी धरणीर आपटलो तवळू सावला सावला कित्याक म्हाका तूं दग दिताय अशें म्हणटालो एक ताळो हांवें आयकलो सायबा तूं कोण विचारलें हांवें तो म्हाका सांगी लागलो हांव नाजारेताचो जेजू जाका तूं दग दिताय म्हज्या संगात्यांक तो प्रकाश पळयलो न्ही पूण म्हजे लागीं उलयतालो तो ताळो तांकां आयकलो ना तेन्ना हांवें विचारलें सोम्या हांवें कितें करी जाय सोम्यान म्हाका सांगलें ऊट आनी दमास्का भितर सरन तुवें करी जाय तें सगळें थंय तांकां सांगतालें त्या जळजळीत उजवाडा वरवीं म्हजे दोळे बंद जाले देखून म्हज्या सांगात्यांक म्हाका हाताक धरून व्हेलो अशें हांव दमास्काक पावलो थंय अनानिया नांवाचो एक मनीस आसलो नियमशास्त्र पाळन तो भक्तिवंत जियेतालो आनी दमास्कांतले सर्ज देव ताका मानान लेखताले तो म्हजे लागीं आयलो आनी सर्सीन उबो रावन ताणें म्हळें बाबा सावला तुजी दिश्ट तुका पाटी मेळ्ळो त्याच घडये म्हजी दिश्ट म्हाका पाटी मेळ्ळी आनी हांव म्हाकाच पळोवंक पडलो उपरांत ताणें म्हळें आमच्या पुर्वजांच्या देवाक आपली खुशी तुवें जाणा जावंक आनी आपल्या नितीवंतपणाचेर तुवें दिश्ट घालूंक आनी ताचो संत ताळो आयकूंक म्हणून तुका विंचून काडला कित्याक तुवें कितें पळयलां आनी कितें आयकलां तें समेस्त मनशांक कळीत करन तांचे मुखार तूं एक साक्ष जातलोय
तर आतां तूं कित्याक गळाय करताय? उठ आनी पवित्र स्थान घे आनी ताच्या नांवाचे उसारले मरिपात तुजीं पदकां धुवन काड. देवाचें उतर हें. देवाची उपकार. जय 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 धन्या देवा. जय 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 क्रिस्ताराया. जय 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 पवित्रज्ञा. सौम्या तो सा सर्गी बापा सो आयलोय दाखो तो मोठा सो. सौम्या तो सा जीवित सो सर्वांग स्पिरिता परसो. जय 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 धन्या देवा. जय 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 क्रिस्ताराया. जय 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 पवित्रज्ञा. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सामर्था परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सौम्या. मार्काचो शुभ वर्तमान आनी आवस्वर 16 आनी वळ 15 तावन 18 पर्यंत. Mark's Gospel chapter 16 and verses 15 to 18. उपरांत तांच्या लागीं तो म्हणालो, संवसाराच्या स देशांनी वसा आनी स रस्नांक सुवार्ता परगट करा. जो कोण सत मानिना ताचेर केस्तेचें फर्मान पडटलें. सत मानतल्यांक असल्या असर्यांची पदवी मेळटली. म्हजे नांवी ते देवसां सोडयतले. नव्या भासांनी उलयतले. सरप हातान धरूंक शकतले. आनी मारेकार कसलेंय वीख बी ते पियेती जाल्यार तांकां तें बादाक जावचें ना. आनी पिडेस्तांचेर हात दवरून तांकां ते बरें करतले. देवाचें उतर हें. वखणी तुका क्रिस्ता. जो कोण सत मानिना ताचेर खेस्तेचें फर्मान पडटलें म्हणटा जेजू. तें देवाचें उतर सत म्हणून मानून घेवंक जेजूचें इल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान भयण्यान. काल सांजेर कलकत्तांत चडशें तें एक व्हडलें कन्वेन्शन म्हणटा आमी अंकुर नरुलाचें. हांवें युट्यूबार पळोवंक सुरू केलें. सुमार 5 वरांचें कार्य तें. पळय 5 वरां कितें करतात सकाळ तो सांज पर्यंत. ह्या 5 वरांनी कितें सकट जाता पळया म्हणून एक कितें आतुराय. आनी ताच्या पयलें ताका वेदीचेर स्वागत करच्या पयलें एक उलो दिलो. आमच्या भारतांत पयलें पवित्र पुस्तक ट्रान्सलेट जाल्लो बंगाळी भाशेंत. बंगाळी भास समजता तुमकां. आनी थंयसर व्हडलें मैदान. लाखां वयर लोक चेअरांत. सगळो लोक धरणीर बसला. दिसना लोक तितून पर्यंत आसा. लाखां वयर. आनी सगळो लोक तातूंत क्रिस्तांव सकट आसले. आनी हरी लोक येवन सोय दाखयतात. मागीर सगळो लोक कांय घंटे उबे रावन स्तुती करतात. उबे रावन हात उबारून स्तुती करतात. मागीर जायतो वेळ बसोवन देवाचें उतर आयकतात. मागीर जायत्यो साक्ष्यो आसात. देवाचें उतर आयकून जाल्लें परिवर्तन तांच्या जिवितांत. जायत्यो साक्ष्यो. 1-2 वरां गायन स्तुती गायन जाल्यार 1 वर खाली साक्ष्यो मात्र. मागीर देवाचें उतर. आनी देवाच्या उतरा उपरांत डेलिव्हरन्स. आनी ते डेलिव्हरन्स पळयल्यार जेन्ना देवाचें उतर दिल्ल्या उपरांत जेजूच्या नांवान तो फर्मयतना एकलीं दोगांनी वेदी मुखार जायतो जागो खाली दवरला. कार्पेटां घाल्यांत ओली हांतुळ्यात. आनी एक सुमार 100-200 सैतानान कितें बांदून घाल्ल्या सैतानाच्या
कित्याक म्हणटा घासांत पासांत शिरकाल्ल्यांक ती येतात आनी धडबडतात वांगतात आडपडतात बाबा बाबा किंकराटे मारतात. हें पळोवन हांव विचमीत पावलो. कशें साध्य हें? कित्याक साध्य हें? कोणाक साध्य हें? असले जायते सवालां म्हजे थंय उपजालीं. आज हाका जाप आसा आयच्या शुभ वर्तमानांत आनी आयच्या पयल्या वाचपांत. कित्याक फाल्यांची वाचपां आजच हांवें काडली कित्याक म्हळ्यार फाल्यां आमकां परवां आयतार असो नियाळ आसा देखून. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी कोणा विशयांत आयकता? सावला विशयांत आयकता. कितें आयकता? ताच्या परतवणे विशयांत आमी आयकता. ताच्या जिवितांत जाल्लें परिवर्तन कितें म्हणलें आमी आयकता. देखून आज सावलाक मुखार दवरया. पूण ही आयकल्या उपरांत इतलो काळ जावन हांव आनी तूं आमी देवाचें उतर आयकून आसा. आमचें तें कितलें परिवर्तन जालां जावंक आसा म्हणल्यार आमी पयलीं नियाळ करया. काल ल्हानसो एक व्हिडियो म्हाका कोणें फॉरवर्ड केलो. ल्हानसो म्हणटा पळया म्हणून. तो म्हणटा सरकार सांत पेद्रू बसोन आसा खंय आनी बसोन आसा थंय सांत पेद्रूचो जागो आनी कोण पळय उलयता ताणें घेतला. आनी म्हणटा सांत पेद्रू हांगा दिसा आसात कोण? तो सांगता हळ्या हांगा आसात ह्या धर्माचे त्या धर्माचे, जैनांचे आसात, बौद्ध धर्माचे आसात, हिंदुवांचे आसात, इस्लामाचे सगळे आसात हांगा आसात. मागीर सारतले पेद्रू आमचे क्रिस्तांव खंय आसात? क्रिस्तांव खंय आसात म्हणटा ना हांचे मदीं कोणी क्रिस्तांव कित्याक दिसना? ते आसात आसात हांगा वण होता पळय क्रिस्तांव म्हणटा ताणें म्हणलें कथोलीक खंय आसात म्हूण विचारलें. हांगा वण होता आसा दिसता तुका? पळय ते वण नदीच्या त्या कुशीन आसात. तांकां कित्याक तो जागो आनी हांकां कित्याक हो जागो म्हूण विचारता. तांकां कित्याक वण नदीच्या त्या कुशींत आनी हांगा आशिल्ल्या ह्या सगळ्यांक हो जागो म्हणटा ना सांत पेद्रू म्हणटा ते चिंतात सरकार ते मात्र आसात म्हणून देखून तांकां विंगड दवरला म्हणून. ते चिंतात सरकार ते मात्र आसात देखून तांकां आसा. 12 जाणांची चिंता पेशन्स आसा. म्हळ्यार धर्म वडोली भावान बरें सांगलें. धर्म सेवाक सभा त्या सभेंत आसल्यार ह्या सभेंत आसल्यार न्ही त्या धर्मांत आसल्यार आमी हें सुटका सोडून जोडटा म्हणून. ना भाव भयणीनो आज ह्या सावला मुखांतर आमी जाणां जावया. तुका ह्या म्हाका आमकां सुटका सोडवून ह्या ससनाचें जिवीत खेदाळा लाभता. कोणा तें लाभता? कशें लाभता? धर्मदूताची कृत्यां अवस्वर 22 वळी 51 हांगा सावलूत ताची साक्ष दिता. आतां नव्या अवस्वरांत ताजे विशयान बरयलां न्ही तो पयन करून वेतालो अशें घडलें म्हणून. पण हांगा ह्या 22व्या अवस्वरांत सावलूत ताची साक्ष दिता. कितें म्हणून? भावानो आनी बापानो म्हजेच विशयान हांव तुमचे मुखार आतां करता तो प्रतिवाद आयका. पळय आतां ह्या विशयान हांवें उल्लेख करचो करना म्हजेच विशयान हांव तूं सांगता न्ही. वडले भावान हांगा उतार दितना ताचे विशयान ताच्या कुटुंबा विशयान ताणेंच न्ही आय प्रीच वॉट आय प्रॅक्टीस म्हणालो वय मू. हांव कितें तुमकां सांगता हांव कितें काय देखून कोणा दिसारचे की साक सांगा पळया न्ही तो तूं दिता. कितें सांगता? म्हजेच विशयांत हांव तुमचे मुखार आतां करता तो प्रतिवाद आयका. तो तांचे लागीं आरामायीक भाशेन उलयतालो तें आयकून ते आनीक किसड थंड जाले. कित्याक? तांची लोकांची भास. जेजूची भास खंयची आसली? आरामायीक. हिब्रू भाशेंत म्हाका कितें जालो जेजूची भाशा तीच नासली जुदेवांची भास. देखून तांच्याच भाशेंत उलयतना आमच्या भाशेंत उलयता ते आमचो. आतां हांगा येवन दुसरो खंयच्या भाशेंत उलयतना आमचो न्ही. भोगता की ना तुमकां? बघा ना कोणी येवन आतां दुसरी खंयची कन्नडा गी तामीळ गी मल्याळम गी तेलुगू भाशेंत उलयतना आमकां आमचो म्हणून भोगता गे. ओ हाका आडयला म्हणून न्ही.
हांगा थोड्या दिसां पयलें एक 2 हप्त्या पयलीं हांगा एक रेतीर जाली पयलींच्या रेतीर मंदिरांत आनी ते टीम म्हाका मेळूंक पयलीं हांगा आयल्या वेळार तांणी विचारलें म्हाका फादर हांगा तुमी बायलांक हाडून तुमी रेतीर चलयनात गे म्हणून आनी जाल्यार हांगा मात्र न्ही पयलींच्या रेतीर मंदिर जाल्यार बायलांक हाडून आमी रेतीर चलोवंक ना बायलांक हाडून रेतीर चलोवचें जाल्यार रेतीर मंदिराचो उद्देश कितें देखून हांगा खाली देवाचें उतर आयकोन कोण ते सत मानून घेतात देवाचें उतर कोणें सत म्हणून मानून घेतलां हांगाच आयकोन पळय हांगाच कोण देवाक साक्ष जाल्यार तांकां मात्र अवकाश आसा शिवाय कोणेय येवन कितें गेल्यार कितें जाता आज एक पंगड येता आनी तांचे उतार दिता उडोवन सांगलें न्ही तुमकां आमी कोणा सोदून वता सेवाकांक आमी कोणा सोदून वता सभेक आमी कोणा सोदून वता पंगडाक वयमू देखून तांकां विचमीत दिसलें हांवें सांगलें ना ह्या एका जाग्यार आतां म्हण न्ही 30 वर्सां जावन कित्याक हांगा देवाचें उतर मात्र हांगा प्रगट जाता देवाच्या उतरा मुखांतरच देवाच्या उतरांची थान बूक घेवन कोण येता जे 7 जाणां जावंक येता तांकां मात्र हांगा तें आमच्याच भाशेन कन्नडान ना म्हळ्यार इंग्लिशान ना कित्याक आमच्या लोकांक तांच्या भाशेन समजूच्या रितीन तें देवाच्या उतरा मुखांतर तांकां 7 गुट मिस्तर कळोवच्या खातीर खंयसरी जायना तें देखून दुसऱ्या मंदिरान बायलांक हाडयतात ताच्या पयलीं आनी 2 जाण तिके प्रायवंत हेच जाकायले 1 म्हयनोय जावना हांवें विचारलें थंय तुमी कोणाक आपोवन हाडून रितीर करतात न्ही वय ताका आनी आपोवन हाडिना म्हणून कित्याक म्हणून ना तसर कोणा मंदिरांतलेच थोडे ह्या सांगतात ना तांकां ना पळय न्ही भाव भयणीनो देखून तसल्यो साक्ष आयकून आमकां आमच्या जिणेचें बदलावन जायना हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां न्ही गोंयकार भाव आयले कितें म्हणटा देवाचें उतर तुमचे भितर आमचे भितर म्हजे भितर हें घट्ट धरा देवाचें उतर म्हजे भितर रिगल्या शिवाय देवाचें उतारच परच्या शिवण्यात आमी आयकलां न्ही देवाचें उतर कितें आसा जिवे आनी क्रियात्मक 2 धारींच्या तालवारी चड कातरूंक शकतात तसलें वय मू सांद आनी हाडांचो सार सयत मेकळें करूंक शकतात तसली सकत ताका आसा म्हणून आज भाव म्हयनो आतां पळय न्ही हांगासर ह्या सभेंत ह्या म्हणच्या ह्या हातूंत 7th देवाचें उतर दितले कोण भायर थावन आयल्यात गी हांगात देवाचें उतर आयकोन तांचे जिणेचें परिवर्तन करन सांगा आतां आसल्यांक मात न्ही तुमकां अवकाश आसा आयचे कोण आयकल्ल्या उपरांत सांपावलाक तुमी तुमच्या मुखार दवरल्यार तो कसो बदललो हांवें कित्याक बदलूंक न्हू म्हणजे सवाल तुका म्हाका आमकां उपज जाल्या खंडीत जावन तुका आनी म्हाका आमकां साथ जाता आनी तुमकां खरें एकल्या कळयत आसा हें सांपावलाचें परतोने म्हणलें पेस्त फाल्यां वय मू जानेवारीच्या 25 तारखे वय न्हू आनी म्हजें परतोने जाल्लें जानेवारीच्या 25 तारखे आवयच्या कुसव्यात म्हाका परतिल्लो आनी ह्या संवसाराच्या भुमींत काय म्हणटात हाडिल्लो जानेवारीच्या 25 तारखे वय मू आतां म्हजी साक्ष तुमी थोड्यांनी आयकल्या थोड्यांनी आयकूंक ना 33 वर्सां आतां पावलाची प्राय कितली म्हणल्यार हांव ना पूण 33 वर्सां ह्या सावला बरीत हांव आसलो 16 वर्सां सेमिनारींत आसलो वय पूण सेमिनारींत आसलो जाल्यार क्रिस्तांत येवनातलो संवसारांत हांव आसलो सेमिनारींत आसलो वय पूण पवित्र पुस्तकाची कितेंच कांयच जाणवाय म्हाका नातली म्हजे कडेन पवित्र पुस्तकीत नातलो हातांत तुमकां एक जावं पळय एक स्कांदल आनी हांव आसलो खंय ह्या जाग जावं खुशी व्हरतालो खंयच्या मेळांत दैवीक शब्दाच्या मेळांत डिवायन वर्ड मिशनरीज म्हणल्या मेळांत एक ह्या जाग जावंक हांव प्रयत्न करतालो आनी ह्या जाग जालो 30 वर्सां पयलें 1919 ह्या जाग जालो पण जाल्यार 33 वर्सां हांवें सांगलें न्ही वेन आय वॉज 33 आय वॉज सेट फ्री बाय जॉन 3:33 तुमी आयकला वय मू वेन आय वॉज 33 आतां 63 फाल्यां कंप्लीट वेन आय वॉज 33 आय वॉज सेट फ्री बाय जॉन 3:33 आतां जॉन 3:33 कितें एकटी वाचून काड जोन्स वंजेला वचो 3 आनी 33 जो कोण ताची साख स्वीकार करता तो देव सत्यवंत म्हूण रुजू करता पयलें ताची साक्ष स्वीकार करा कोणाची साक्ष कोणाक मुखार दवरल्यार आमकां बदलावन जायना भाव भयणीनो हांव जायत्यो साक्ष्यो आयकतां कित्याक तांच्यो साक्ष्यो आनी काल आनी एक साक्ष हांवें आयकली पूण पुराय आयकोंक म्हाका वेळ मेळोना पूण ताजेर आयकोवच्या पयलें जालां ताणें सांगलां सब क्रिश्चन लोगों को मारना चाहता था म्हणून हांव सगळ्या क्रिस्तांव लोकांक लगाट काडून पळयतालो आज तो जाला क्रिस्ताचो सेवाक हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां न्ही पोरच्या क्रिस्मसा दिसा खंयच्या एका तूं न्ही इगर्जेंत एकलो अन्य धर्माचो वचून
ताच्या धर्माचें प्रवचन करता वय मू वय की न्ही आयको ना तुमी क्रिस्मसाच्या दिसात सगळो लोक थंय बस कितें म्हणटात सोम्याची स्तुती करनासतना गायन करनासतना आनी एकलो अन्य धर्माचो थंय वचून मायक खान घेवन ताच्या धर्माचो उल्लेख करता मात्र न्ही जयकार करता वय की न्ही ताका धरला वेला पूण हांवें सांगलां तुमकां त्याच दीस तसल्या की जेजू एक दीस कितें करतलो अशें सावला बरी ताका परिवर्तन करून पावल करतलो आमेन आमेन एका काळार आमी तशेंच आसल्या न्ही एफएस घरान बरोवन सांपावल तेंच सांगता एफएस घरान बरयल्या पत्रां मातसो 2 आनी वळी 1 आनी 2 एका काळार तुज्या म्हणजे आमच्या अपराधावरी आमी मेल्ल्या म्हणटा देवाचे उतर ऐका तुमच्या अपराधा आनी पातकावरवी एक काळार तुम्ही मेल्ल्या एका काळार तुमी मेल्ल्यात तवळ तुम्ही संसाराचे कोटे वाटेन सोलो नासल्या संसाराच्या कोट्या वाटेन संसाराचे कितें रिती रिवाज संसाराचे कायदे कानून संसाराचे सिद्धांत संस्कृती 33 वर्सां हांव तेंत पाळून नासलो क्रिस्तांव धर्मांत हांव जल्मालो जाल्यार कातोलीक इगर्ज हांवें सांदेपण जोडिल्लें जाल्यार सेमिनारी 16 वर्सां आसलो जाल्यार फिलॉसॉफी थियोलॉजी हांव शिकलो जाल्यार 33 वर्सां हांव पुराय करतलो अन्य धर्माचे सर कितें म्हणटा संस्कृती हांव आचरण करनासलो जावं दी चिंचें एक रीत जावं दी उलोवचें एक जावं दी या करचें जावं दी या न्हेसचें जावं दी तुमी नेनात भाव भयणीनो इंडियनायझेशन इनकल्चरेशन म्हणून भायलें आचरण हांव करनासलो डान्स आनी कितें संगीत म्हणून योगा म्हणून संस्कृत म्हणून खाली भायल्यो संस्कृती आचरण हांव करनासलो भितर टोळ्ळू पोल्लू पुस्कू समजायचें तुमकां आज सबार जाणां आमी कितें बायल्यान गुंपिडाली गोविंदा वडोळ म्हळें न्ही गे भावान खात्रीना आत्तेली कसली खात्री भावार्थाची नातलो बरो वसो संवसारांत नांव जोडीचें संवसारांत पदवी जोडी संवसारांत आतां जाल्यार निंगी त्या दाळचे बरी त्या दाळ हें नातलें पळय तुमकां इंटरनेटान नातलें निंगी फॉलोवर्स एका येसाकाची एक शिकवण आसा ताणें कितें म्हणटात तांकां दिलां ताजेर हांव पळोवंक ना तुका कितले फॉलोवर्स म्हणून क्वेश्चन मार्क घालून त्या येसाकाचें नांव सांगना म्हळ्यार संवसारी रितीन पण आज तुका म्हाका आमकां कितले फॉलोवर्स आसात गरजेचे न्ही ताका कितले फॉलोवर्स आसात ते गरजेचे देखून हांव व्हडल्या सभेंत पळयतना हांव देवाक अर्गांनीचे सौम्या तुका वळखाचे लोकांनी कोणाक वळखा जाय आज जर एकले तुज्या म्हणजे आमच्या मतींत हेंची तपासाचें हांवें कोणाक वळखा जाय म्हज्या कुटुंबांत असल्यान कोणाक वळखा जाय म्हज्या सैऱ्यांनी कोणाक वळखा जाय म्हज्या इश्टांनी कोणाक वळखा जाय देखून सौम्याक साक्ष जाया व्हडले भावान तो उल्लेख केलो सारको उल्लेख तो कित्याक जेजू म्हळें बाये कित्याक जेजू म्हळें कुसा म्हळें स्त्रिये जेजू तूं खरेंच वळखा लायतर जेजू एकवटान तूं आसा जाल्यार संवसारी संमत त्या घडयेत हांव ना जेजू सांगून ना लुकाच्या वंजारांत वचो 14 वळ 25 आवयक बापायक बाबांक बहिणीक बायलेक भुरग्यांक आनी तुकास ऐका लूक चॅप्टर 14 वर्स 25 एक दीस लोकांचे ओढ जमे जेजूच्या पाटल्यान वेतले तवळ पाटी घेवन तांकां तो सांगी लागलो आतां हें म्हजें उतार न्ही व्हडली भावान सांगलें न्ही जावं एक भुरगें रडल्या खातीर हांव ताणें उल्लेख केल्ल्या खातीर येवचें सोडलें आतां हें सांगतना हांव सांगता चिंते नाका देवाचें उतार सांगता कितें म्हणून जर कोणी म्हजे सरशी येता पूण आपल्या आवय बापायक बायले भुरग्यांक भावा भयणीक आनी आपणाकच पाठ करिना कोणाक जेजू कितें म्हणा आवयक बापायक भावांक भयणीक बायलेक भुरग्यांक सोडून कोणाकच आनी तुकास पाठ करिना पाठ करचें म्हळ्यार कितें हाजे पयलें नो टर्निंग बॅक I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back, no turning back, no turning. The world behind me, the cross before me. The world behind me, the cross before me. The world behind me, the cross before me. No turning back, no turning back. पाठ करची म्हणा असं
फाटल्या जिविताक वचोंक ना. जोडोले भावन उल्लेख केलो. 6 जाणांक सत कळीत जाला. हांगा आमी देवाच्या उतर जायते पटे आयकलां. वस्ती रितुरे जायत्यो केल्यात. सत आमकां कळीत आसो न्ही आमी फाटीं वेता. फाटीं वेचे न्ही पाठ करीचे. आतां फाटीं वेचे आनी पाठ करच्याक फरक आसा की ना? पाठ कर संसाराक पाठ कर पयस कर देवसाराक पयस लागींच देवातय सर्गीच्या बापातय सासनाच्या जिविताक मुखार सासनाच्या जिविताक मुखार. आज संवसाराक आमी पाठ करनातल्यार खंडीत जावन आमचें थंय परिवर्तन जायना भाव भयण. देखून पळया हाजे थंय जाल्लें परिवर्तन कशें जालें पळया. आतां म्हजें थंय जाल्लें परिवर्तन समज सारकें 30 वर्सां पयलें सांगचें जाल्यार त्या दिसा हांवें संवसाराक पाठ केलां. सगळ्या सैऱ्यांदारांकी पाठ केलां. ताजो अनुसार कितलीं कार्य हांव सुदारशितालो. कितें पुरें कार्य सुदारशितालो माटवांनी. हर एक आतारचे जुबलेवाचें जावं दी पयल्या मिसांचें जावं दी ह्या वर्दींचें कार्य जावं दी काजरांचें जावं दी खंयचेंय कार्य जाल्यार 10 वर्सां MC जावन आसलो मांडोकर पुण्णी. आतां धाळ पुराय पण जेन्ना हें कितें म्हणटा तें सत कळीत जालें त्या दिसांत हांव ना संवसारी खंयच्याय कार्यान मेतर जाल्लो ना या खंयचें कार्य चलोवन व्हेल्लें ना हें वर्सो ना. आज सारकें चिंतन पळय आमी आनी कितें संवसारांत आसा संवसाराचें जावन आसा इतलें सत तुका आनी म्हाका आमकां कळीत जाल्ल्या उपरांत तुज्या म्हणजे आमच्या जिणेचें परिवर्तन कित्याक जावना. आमी वचता न्ही रोमाघरां बिल्ल्या पत्रां वचवर 12 आनी 2 संवसारची साल आदारी नाका म्हणटा कितें जाता सर. या संसाराची साल तुम्ही आदारी नाका बदलाक तुमची मनां नवी जावं तुमचे जिणेचें रुपांतर जावं. रुपांतर आतां कशें जालां पळय ह्या सावलाचें रुपांतर. पयलें तो संवसाराची साल आचरण करनासलो ताजें जावन आयकुया. तबळ ताणें म्हणलें हांव एक जुदेव सिलिसियाच्या पळय जुदेव पळय कशें उलयता आपल्या कुळये विशयांत उलयता. हांव जुदेव हांव क्रिस्तांव आनी क्रिस्तांवांत हांव बामून. आतां आसा तें 6 जाण पोरेक लागून म्हाका मेळ्ळो. आमी कामती गेले आमी शेटींग गेले आमी प्रभूंक गेले आमी कोटींग गेले. आतां आसा भाव भयणीनो जुदेव. हांव जुदेव कोळयेंतलो सिलिसियाच्या तार्स शहरांत हांव जल्मल्लो. शहरांत जल्मल्लो व्हडलेंत न्ही तुमच्या वरी न्ही शहरांतल्यांक आनी व्हडल्यांतल्यांक फरक आसा की ना. आतां जाल्यार आसा की ना. व्हडल्यांतल्यांक म्हणटा ये पळय व्हडल्यांतले शिकापनातले आरुमुऱ्यानातले वय मू शहरांतले म्हणटा सिविलायज्ड म्हण चिंतात. कशें उलयता पळय बाबा म्हण आज हें चिंता तुजें तें म्हजें तें आमचें आसा तर आमी काडी दिता कोण आमी उल्लेख करचो. वो सावल म्हणलो कशें म्हणटा जुदेव कळी असो हांव काय हळ्ळ्यांतलो न्ही अनपाड न्ही शहरांतलो आनी पूण ह्या शहरांत हांव ल्हान व्हड जाल्लो. शहरांत असो ल्हान व्हड जाल्लो. आतां शहरांत ल्हान व्हड जाल्ले कशें आसतात आनी शहरांत ल्हान व्हड जाल्ले कशें आसतात आनी हळ्ळ्यांत ल्हान व्हड जाल्ले कशें आसतात तुमी सांगा. शहरांतले बरे कालते आसतात न्ही सादेवळे आसतात न्ही कितले मनसुगे नेसले आसतात न्ही उलयतना बाबा बाये भांगारा म्हणून उलयतात न्ही कशें उलयतात. आनी हळ्ळ्यांतले कशें आसतात म्हळ्यार कसलो गर्व ताचें तें आसलो कसलें एक अहंकार ताचें तें आसलो पळया भावा भयणीनो. आमच्या पुर्वजांचे नियमशास्त्र बारीकसाणेन पाळूंक गमालियेलाच्या पांया लागीं हांव शिक्षीत जाल्लो. कितें पाळून आसलो पुर्वजांचे नियम पळय न्ही जेजूक वळखल्या उपरांत पुर्वजांचे नियम आनी तुज्या म्हज्या आमच्या वाटेर येवन वचूं. हाज्या पयल्यान तुमकां सांगलां पेद्रूच्या पयल्या पत्रावसरी 1:18 पुर्वजां तावन देवान आयिल्ल्या व्यर्थ जिवान आतावन म्हणटा देवाचें उतर. एक 1 Peter chapter 1:18-19 तुमच्या पुर्वजां तावन देवान आयिल्ल्या व्यर्थ जिवानाच्या सालींतली हें वो सावल म्हणला तेंत करनासलो
पुर्वजांच्यो रिती रिवाज्यो कायदे कानून अजूनही आसात भाव भयणीनो. संवसाराक चिटकल्ले, संवसाराक लाभ जाल्ले कायदे कानूना रिती रिवाज्यो पाळून संवसाराचे गुलाम जाल्ले अजूनही आसात. नावाक मात क्रिस्तांव पूण क्रिस्ताक वळखनातले. पळय न्ही ताजें तोंड सारकें समजून घेया. हां आनी कितें जालें? जशें तुमी आज देवाचे सेवेंत उर्बेस्त तशें हांवूय उर्बेस्त जाल्लो. पळय आतां पळय फरक. कशें तुमी आज खंयच्यात उर्बेस्त आसात आनी तो खंयच्यात उर्बेस्त आसलो? आज आमच्या दोळ्या म्हाका असेल संघ संस्थे आसात, सभा आसात, उर्बेस्त म्हणजे संवसारांत हें दाळा तें दाळा. तुमी आयकलां न्ही? नांव काडूंक नाका म्हाका. हें सेने तें सेने वयमू वयमू आज आसात उर्बेन वावुरचे. पूण तांचे मदले जायते आज 7 जाणां जावन जेजूक साक्षीदार जाल्यात आनी उरले जातले. क्रिस्तांव विरोधी जायते आसात भाव भयणीनो आतांय. कित्याक आमच्या दक्षिण भारतांत ते आमकां पळोवंक मेळना, पूण उत्तर भारतांत सगळा पंजाबान धरलें, आंध्रान धरलें, युपीन धरलें, झारखंडान धरलें, छत्तीसगडान धरलें, ओरिस्सान धरलें. कितलो लोक आज देवाचे उतार आयकून जेजूक वळखून जेजूची जाल्यात जावनच आसात. तशें म्हणटाना आमच्या गांवचो एकलो पोर म्हाका एका पाद्र्याक शर्मा दिता. पळयत पुस्तकांतल्या उतरां विरोधूच उलयता. तो जेजू परत्यान येना म्हणटा तो. ह्या जाक एका पिरगेचो विगार आनी पुरो विरोधूच. ताका बरी जाप दिली एकल्यान देवाचे उतार काडनच. आनी ताका ताजें कारण म्हणटात सवाल घालचो म्हणटा हांव क्रिस्ताचो अभिमानी खंय. तुमी क्रिस्ताचे अभिमानी गी? फरक कितें क्रिस्ताचो भक्त जावच्यान आनी क्रिस्ताचो अभिमानी जावन? क्रिस्ताक अभिमानी नाकात भाव भयणीनो. अभिमानी हिरो हिरोईनीक जेजू कितें जायचे? ताजे पाटलाव केल्ले ताजे शीस जायचे. तुवें आनी हांवें आमी हर एकल्यान ताजो शीस जाल्लो जायचे. हाज्या पयलीं सांगला न्ही जोच्या वांजालांत तावसर 8:32-31 जॉन चॅप्टर 8:31. आपणाक सतमान दिले आजू देवा ताका सतमान दिजय. जेजून म्हळें म्हज्या उतरांक ताजे उतार आमी स्विकार करीचय. तुमी काल जावन चलशात काल जायचे. तुमी म्हजे करे शीस जातले. ताका तें जायचे. कितें आयकून कोणा होण्याचें आयकून न्ही. सबाजान शीस जाल्यात वय मू. राजकीयांतल्या फुडाऱ्यांचे शीस जाल्यात. कितें आयकून? तांचें आयकून वय की न्ही. आतां साबार आसा संघ संस्थे आनी सगळे पंगड आसात ते त्या पंगडाचे सांदे जाल्यात. कितें आयकून? तांचें आयकून वय की न्ही. तांच्या गुरूक आयकून की तांच्या धन्याक आयकून वय की न्ही. पूण हांवें आनी तुवें आमी कितें जायचें? कोणाक आयकून? जेजूको आयकूंक जाय म्हाका. जेजूको आयकूंक जाय. हर एक देसा हर एक गडे जेजूक आयकूंक जाय. जेजूको आयकूंक जाय म्हाका. जेजूको आयकूंक जाय. हर एक देसा हर एक गडे जेजूक आयकूंक जाय. संगात आमी गावया सर्व मेळून वावुरया. धन्या देवा सर्वेस पोरा लागीं सरुया. संगात आमी गावया सर्व मेळून वावुरया. धन्या देवा सर्वेस पोराक लागीं. देखून हांवें आनी तुवें आमी ताजे शीस जाल्ले जायचे न्ही. अभिमानी मस्त आसात, अन्य धर्माचे आसात, पूण ताजो पाटलाव करतले जायचे. आनी कोण ताजे पाटलावदार? पाटलावदार कोण? सांग पावलाचे पयलीं सांगला न्ही जायते फाटी कोरिंथकारां पयल्या पत्रां 11 आनी वळी 1 जसो हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करता म्हणटा न्ही. पळय आयका देखून 1 Corinthians chapter 11:1. देखून जशें हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करता तशें तुमी म्हजो पाटलाव करा. कोणाचो पाटलाव करता तो? देखून आज हे मोतीन कंसय हांव पाटलावदार जेजूचो न्ही आनी कोणाचो. हांव शिस जेजूचो, हांव भक्त जेजूचो न्ही अभिमानी. खाली अभिमान असल्या पावना. देखून हांगा पळय सांपाल म्हणटा न्ही साऊल कितें म्हणटा? कशें तुमी उर्बेस्त या जिवितांत. तो सांव आसलो उर्बेस्त म्हज्या संघ संस्थ्यांत. आनी ही नवी वाट धरलेल्यांक मरणा पर्यंत हांवें दग दिल्यात. पळया न्ही भाव भयणी हांगा क्लॅश पळया. एकलो आसा आचार्य म्हणून तो जेजू एका सांगता न्ही हांव शांती घेवन येवंक ना, हांव कितें तालवार काडून घेवन आयलां. बापायक पुता विरोध, आवयक दुवे विरोध आनी कोणाक सुनेक सासूमाय विरोध म्हणटा मय
पळ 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 जेजू आयला संवसार शांती हाडूंक न्ही म्हणून तेंच कांत उलयतना आनी एका भावान देवाच्या उतरा मुखार ताका बरें समजा तुका अल्पज्ञान महागोरा म्हणटात वय म्हणटात आयकल्या तुमी इल्लीशी कितें जाणूं आसा ती भारी मारेकार ह्या आचार्याक पयस पयस जाणूं आयना आनी जेजून म्हणल्यार अर्थ कितें जेजू जेन्ना तूं आनी हांव आमी जेजूक सकट वळखता जाल्यार आमकां हांगा हें आसा गी सांगा तुमी शांती नासतना रावता गी जेजू थंय शांती आसा की ना मागीर तुमकां आयको मेळटा जेजूक स्विकार करिनातल्यांक आतां जेजू स्विकार केल्ले आसात तर जेजूक स्विकार करिनातले आसात दोन पंगड आसात की ना कोण तलवार घेता आनी कोण शांती समाधान रावता जेजू एकवटान आसले तलवार घेतात गे बदला जेजू म्हळ्यार तुजी तलवार पोत्यान घाल मॅथ्यू 26:52 मॅथ्यू 26:52 जेजून कितें म्हळ्यार तुजी तलवार पोत्यान घाल कोण तलवार घेता तो तलवारीकत तलवारींत नासत आयका तवळ जेजून ताका सांगलें तुजी तलवार पोत्यान घाल जे कोण तलवार घेतात ते तलवारी नास जातले पळय न्ही भाव भयणी ह्या दिसांनी एक व्हिडिओ एका भावान हांगात उडपीच्या की मंगळूर जावन येना ताणें एक हें गेला पयलो तो व्हिडिओ एकदम व्हायरल जाला एकाच दिसात 10-12 हजार कितें हें जाल्यात व्यूज जाल्यात एकाच दिसा भितर आनी बरें उलयला मात तो आमचे येजाक आसात कित्याक स्वार्थ परगट करूंक गी या कित्याक म्हणून एक सवाल केला ताणें मागीर ताणें पुरो उल्लेख केला आतां कितें जाता म्हणून लोकांक कितें जाय आनी लोकांक कितें जाता लोक खंयच्यान मेथर जाला म्हणून बरें एक गुणायन सांगला ताणें आतां ताका मस्त आसतलें कितें म्हणजे विरोधी आसतले ताका थोडे उत्तेजन दिवनी ताका सांगत दितले आसतले कितें म्हणटा पळय न्ही हांगा दोन पंगड जेजू एकवटांत आसा जाल्यार आमकां शांती समाधान वय मू आतां बापूय जेजू एकवटांत ना पूत आसा जाल्यार या बापूय आसा पूत ना जाल्यार थंय घर्शण आसा की ना पूण दोगी जेजू एकवटांत आसल्यार लढे आसा गे झगडे आसा गे येसिरवा मनी हल्ली आनंद आनंद येसिरवा शांती समा जायते पुढे सांगला मामेन तुमच्या सगळ्या कुटुंबांत या तुमच्या गोबायलामध्ये शांती समाधान जायचे जाल्यार तुम्ही एका मनाची जायचे जेजू थंय हांगा पळया न्ही तुमी उर्बे आसता तुमच्या तुका कामांत हांव आसलो उर्बे आसता म्हज्या कामांत हांगा कशें सांगता पळय सावलो आनी कसलें काम तो करनासलो आयका दादले आनी स्त्रियो हो भेद नासता तांकां कैदी कन हांवें बंदेसाळेंत घाल्यान आमचो श्रेश्ठ याजक कितें करनासलो तो जो देव जावन क्रिस्तांवांक दग दितलो कश्ट दितलो दादल्यांक स्त्रियांक मेळिल्ल्या हर एकल्याक ह्या नव्या जिणेच्या फाटलावदारांक म्हणटा तो कितें करतालो धरतलो आनी दादले आनी स्त्रियो हो भेद नासता तांकां कैदी कन हांव बंदेसाळेंत घाल्यात बंदेन घालतालो कसलो मनीस पळय कसले संवसारी रितीन पदवी अधिकार अहंकार घेवन गर्व घेवन ताणें करचें सोमा म्हूण चिंतून तो करतालो कशें साक्ष दिता पळया आनी आमचो श्रेश्ठ याजक आनी मालगड्यांची सगळी सभास हाका साक्ष कोणाक ताणें घट्ट धरलें संवसारीक ग्रेस्त याजकांक व्हडली भावान सांगलें न्ही की जेजून कोणाक घट्ट धरलें संवसारीक खंयच्या श्रेश्ठ याजकाक तो काल जालो गी प्रधान याजकाक तो काल जालो गी नातले गी कायपास नातलो गी अन्नास नातलो गी आसले की ना चक्रवर्ती नातले गी राय नातले गी ताच्या काळार कोणाय की तो काल जालो गी तांचो पक्ष ताणें घेतलो की खंयच्या एका जाग्यार ताणें तांचो पक्ष घेतलो आसा गी कोणाचो पक्ष घेतलो देखून आसा थंय देखून आज भाव भयण आमी हांगाय थंय दोन पांय धरूंक जायना एक धरून देवाच्या पक्षांत हांगा वस्त येता वेळार तुमकां सारकें दिसता देवाच्या पक्षांत आसा की देवसारच्या पक्षांत आसा की आनी तूं क्रिस्ताच्या पक्षांत आसा जाल्यार आतां समजून घे संपूर्ण तरान वडोला मेळकले आवयक बापायक भावांक भयणीक बायलेक भुरग्यांक तुकाच तूं संपूर्ण तरान त्याग कर संवसाराचो जायनाका संवसाराची इश्टाघात नाका पूण तें करनासतना कितें जाता बंधन घालतलो कित्याक दामास्कांतल्या जुदेव भावांक पत्रां तांचे लागची हांवें घेतिल्लीं थंय आसलेल्या क्रिस्तांवांकी शिक्षा लावचे खातीर तांकां कैदी कन जेरुसलेमाक हाडूंक म्हूण हांव भायर सन गेल्लो वय ताका पदवी मेळटा न्ही पळय थोड्यांक इल्ली हें दिल्या पुरो पदवी दिल्या पुरो तिका इन्चार्ज केल्या पुरो ऑप्शन कितें येतात
इल्लो तरी अधिकार मेळटा ना भाऊ बहिणी तो आमकां कितें म्हणटा मारेकार देखून वडोली तांणी गायलें न्ही रजवट की पदवी आनी महिमा जावं तुका सोमिया जावं तुका दनिया जावं तुका क्रिस्ता राजवट की पदवी आनी महिमा जावं तुका सोमिया जावं तुका दनिया जावं तुका आमचे पळयता न्ही आमच्या सभेन जावं दी हांगा न्ही देखून हांवें जायते फावट सांगलां कोणायकी उठबस करची पदवी कोणाकच ना म्हणून ह्या जाग्यार ना म्हाका ना तुमकां खाली एक सेवा मात्र पूण म्हाका पदवी मेळिल्ल्या वेळार पळय ताजो अहंकार घोड्यार बसला जेन्ना पदवी मेळटना घोड्यार बसला देवाक तुजी पदवी नाका अधिकार नाका तुजें सदेपण कालतेपण वडोली बाबा विक्रमान सांगलें आपल्या हांव तुजी चरणदासी तुज्या उतरा प्रमाणे आनी ती जाली स्त्रियां भितर सदैव तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजें तें जावं म्हणल्या मरयेक स्त्रियां भितर सदैव तुमी कोणी न्ही सो स्त्रियां भितर तिका सदैव केली खाली तिच्या कालत्यापणा वरवीं पूण जाल्यार तिणें अहंकार दाखोवना खंयच्याय घडये तिचे ते अहंकार या गर्व या हांव म्हजें म्हाका म्हणलें ना परच्या शिकवणें तुमी आयकलें पुतान आयकना जाल्यार ती कालती जाली हांव तुजी आवय तूं म्हजो पुत सांगलें आयकाचें म्हळ्यार ना तो कितें सांगता वसा ताजे सरशें म्हणटा तेंपलान ती हाका सोदून आयल्या वेळार पुता अशें कित्याक केलें जेजून तिका जाप दितना दोगांयकी हांवें म्हज्या बापाच्या घरांत आसूंक नजो गी म्हण आसूंक जाय म्हणल्यार तुमी नेनात गी म्हणटाना पाटी जाप करूं ना देखून भावा म्हयने हर एकान तुजें म्हणजे आमचें एखाद कालतेपण सादेपण बळेपण भक्तीपण आनी वडल बरी शिकून आमकां मेळ्ळी विश्वासपण आमी कोणाक विश्वासी करतो म्हाका दादोशी करतो म्हाका मैपासे करतो म्हाका दादोशी करतो म्हाका मै सेवेन तुज्या दवर म्हाका सदांच रावता विश्वासी सदांच रावता सेवेन तुज्या दवर म्हाका सदांच रावता विश्वासी सदांच रावता हांवें तुवें आमी सदांच रावचे विश्वासी ताका जाणें तुका आपयलां तो कसो तुका विश्वासी तशें तुवें आनी हांवें आमी ताका जायचे ह्या रावाचे विश्वासी थेसलोनिका घरां पयलें पत्र 5:26 1 Thessalonians chapter 5:24 जाणें तुमकां आपोवणें दिलां तो सदांच विश्वासी तशें आसता हें तो करतलोच तो रावलो विश्वासी कोणाक बापाक ताका धाडलेल्याक ताका विसलेल्याक देखून भाव म्हण तुका आनी म्हाका आमकां देवान जेजून विसरल्या घडये हांव आनी तूं आमी ताका विश्वासी न्ही आनी कोणाक हें तुमच्या मतीन कोसंदी देखून वडोली बऱ्यांतली बरी शिकोवन आमी आयकली ताणें तुका विसलां ताणें तुका विंगड दवरलां एक पवित्र राष्ट्र जावन तुका त्या राष्ट्रांत तुका दवरलां एक रायळी सकवर्ग म्हणून तुका स्विकार केला एक पवित्र पर्जा म्हणून तुका त्या पर्जेक ताणें तयार केला आदी काळोखांत आसलें वय आतां उसवाडा काडला पळया न्ही गी आतां तुजें आनी म्हजें कामां कितें जायचें जें कितें मागीर सावल आसलें पावल जाल्ल्यान केलें तें महान कृत्य ताजी महान कृत्य आतां वो ह्या पदवेक आसतना कोणाची कृत्यां तो वाखणटालो ती पदवी घेवन अधिकार पत्रां घेवन आसतना कोणाची वाखाणी करतालो कोणाची महिमा तो गायतालो संवसारी पूण जेजूक वळखल्या नंतर कोरिंथीकारां पयल्या पत्रां 1:31 1 Corinthians chapter 1 and verse 31 तोच सावल आसलो पावल जाताना कितें म्हणटा का पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा वडवी कुलोवंक सोदता तो सोमयाची वडवी कुलोव जेजूक वळखल्या घडी येता तो उलयतालो केवल वडवीक सोमयाची न्ही आनी कोणाची न्ही आपणाची पळय न्ही आज हें पळय ल्हान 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 आमचें कितें नियाळ आमकां हेचें हांव कोणाची वडवीक उलयतां वडवीक तुजी गायता उपकार हांव वाटयता वडवीक तुजी गायता उपकार हांव वाटयता म्हज्या सदांच गितां गायता अर्गां भेटोन सोम्याक म्हज्या सदांच गितां गायता गोड गोड वत्रांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सोम्याक हांव नांव वाडटा नव्या नव्या गितांनी सुमधुर गायनांनी सोम्याक हांव वाखणटा
गोड गोड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सोम्याक हांव ना वाडटा नव्या नव्या गितांनी सुमधुर गायनांनी सोम्याक हांव असलें परिवर्तन हांवें म्हणचें असलें कितें बदलावन आमचें थंय हेच आहे बाब देखून देखून सावलाक मुखार दवरा ताचे थंय बदलावन असले अहंकारी गरवी पदवी अधिकार जोडून संवसारांत गोड्यार बसून येतेल्याक जेजून आपडला तर आनी आपडल्या नंतर तो संपूर्ण जेजू जाला तर तुज्या मना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर तो जियेला वावरला तर तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें कित्याक जावं नजो हे ल्हानशे सवाल आमचे आमी आयकाचे कित्याक हांव तो सोदता आसा कित्याक म्हणजे ती वाडावळ आत्मीक वाडावळ तेका हांवें सांगलें ह्या फुडां मेयांत आनी ऑक्टोबरांत वाडावळ म्हळ्यार ग्रोथ रिट्रीट आसतलो 2 नाल्यार तुमी म्हणूंक पुरो आमी वस्त रितींत आयकल्ल्यान आयकता म्हणून ही वाडावळ म्हळ्यार वाडचें खंय वाडटाना आमी सकला वेता आनी वयर वेता खंयच्याची वाडावळ पळया वयर आसा की आमी सकला वेता वय मो तर वयर म्हणटा आमची वाडावळ आत्मीक वाडावळ आमकां खंय वरीचे वयर म्हळ्यार खंय देवाक लागीं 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 प्राय सरतना जेजू प्रायान वाडटाना जानवायांनी वाडलो म्हणटा वय मू वय की न्ही मात्र न्ही आवय बापायक तो विधेय जावन जियेलो म्हणटा वय मू तर देवाचे उतार आमी आयकोन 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 तांतूं देवाक विश्वास रावले विधेय जाल्ले देवाच्या वर्त्या जानवान बरयल्ले देवाच्या वर्त्या देहण्यान बरयल्ले देवाच्या वर्त्या सक्तेन बरयल्ले दीस वेता वेता देखून अवकाश तुमकां करून दिता ताजो फायदो जोडा देखून ह्या वाडावळींत आत्मीक वाडावळींत हें सगळें गरजेचें हें सकट घेवन कितें करतालो तो ते असलेल्या क्रिस्तावांकी शिक्षा लावचे खातीर तांकां कैदी करून जेरुसलेमाक हाडूंक म्हूण हांव भायर सन गेल्लो पळ्यांनी गे तो कैदी करतालो पूण ते निसायकी कैदी गे हाच्या हातान ते कैदी पूण सोम्याच्या हातान ते पळ्यांनी गे सावलाच्या हातांत जेजूचे पुराय पाटलावदार कैदी वय मू पूण जेजू थंय ते सडयलेली पर्सा विंचून काडलेली पर्सा विंचणार पर्सा रायाळ याजक वर्ग उजवाडाची भुरगीं देवाची भुरगीं पळ्यांनी हें तुज्या म्हणजे आमच्या मतीन कसां जाय आमी सडयलेली पर्सा जाल्यार कोणी कितल्यो देंगण्यो घाल्यो कोणी कितली पदवी करून दी हांगा तुमकां कळ्ळें पदवी पळय चलयतालो तो एक दीस कितें जातालो धरणीक शेवटातालो सावलो धरणीक शेवटाल्ल्या बरी कोण तुका जेजूतान पयस करूंक सोदता जेजूतान विंगड करूंक सोदता जेचे एकवटान तुका भायर काडूंक सोदता तसो एक दीस जेचे एकवटांत येतलो आज हें सारकें समजून घे आनी मुखार तो कितें म्हणटा पूण हांव पैन करून दामास्काक लागीं लागीं पावतना सुमार 2 पाराच्या वेळा एका सणे मळबार व्हड एक प्रकाश संवसारी रितीन आमी पदवी अधिकार घेवन आमची जानवाय गिन्यान समजणी घेवन आमच्यो डिग्र्यो घेवन आमी खंय गेल्यार भाव भयणींना मागीर तुमकां आयको मेळटलें हेचे शुभ वर्त म्हण सत मानतल्याक सुटका सत मानिनातलेल्याक झटका सत मानलेल्याक फेस्त सत मानिनातलेल्याक खेस्त बरें आं तुमकां बरें कळटा आज आमी सत मानतली आनी वो येता दामास्काच्या वाटेर म्हजे कडेन पत्र आसा म्हजे कडेन अधिकार आसा म्हजे कडेन पदवी आसा गोड्यार बसून येता देखून तो साबार फाटी समय सांग तुजी चिंतना म्हजी चिंतना न्ही तुज्यो वांटो म्हज्यो वांटो न्ही तुजी योजना म्हजी योजना न्ही वय मग जाय सजा बुकांत वचो पन्नास आनी 5 वळ 8 कितें म्हणटा साबार फाटी तूं तुजीच योजना घालून येता तूं खंडीत जावन तूं धरणी शेवटाता एका म्हजी चिंतना तुमची चिंतना न्ही म्हजी चिंतना तुमची चिंतना न्ही म्हणटा सरस्वत देव म्हज्यो वांटो तुमच्यो वांटो म्हज्यो वांटो तुमच्यो वांटो न्ही म्हणटा सर्वेस्पर जितले मळ प्रत्वेतावन वयर कितलो फरक आसा साबार फाटी आमी चिंतावनी आमची योजना काल की पोर म्हाका हांगा मेळोंक आयली पोर काजार जाल्ली आमच्याच कुटुंबाची व्हंकल न्हवरो तांचें घर थंय अशें म्हणटा ना थंय म्हाका आमचो थंय पयलें सो आमचो पळय काम केल्लो थंय तसा वयर व्हडलें रावलें वय आतां धरणी शेवटाला पुराय खाली जाला बिजनेसान झिरो जाला सोम्याचें काम करूंक साबार वर्सां हांवें ताका सांगात दिलो मात्र न्हय सोम्याच्या कामान ताका काम दिल्लें ताका झिरो न्ही पूण तो तेत्त वाटेन गेलो
सभा जाणांक हांवें जागयतना म्हणजे जागयतना थोड्यांक बेजार जाता. सोम्याच्या सेवेंत आसलो जर तर ते सोम्याची सेवा सांडून तुजें संवसारी जी पळय हें करताय भाव भयणीनो. आज कितें जालां हांगा आतां सेवेंत आसले हांगा साक्ष दिल्ले. बिझनेस म्हणून आज बिझनेसांत उरला आसा बिझनेसान झिरो जाल्यात. म्हाका नांव काडूंक नाका. हांव तें काम केल्यार मात आमकां दीस पडटो ग्रास जाता म्हळ्यार एक्सिडेंट जावन हात पांय वगडयलेले आसात. बिझनेस आसा आतां काजार जालें बायल आसा म्हणून सांगिल्लें आज जिवसां पयस गेल्ले आज रिणान पडल्यात. कितें किस तुज्या हांगा आसलें तुज्या ह्या म्हज्या मतीन हें येवंक नजो. म्हणजे बिझनेस केल्यार वडणी म्हज्या सोम्या हांवें हें आसचें चड गरजेचें. म्हणजे काम गेल्यार वडणी ते दळपर्यंत सोम्याच्या एकवटांत आसचें गरजेचें. आज भाव भयणी हें गरजेचें. आज जायते जाण आमचे भाव आतां वडोले एक भाव म्हाका मेळ्ळो तुमचे मदें आसा नांव काडिना. फादर आतां हांव हांगाच आसा पयलीं हांव बेंगलोर आसतालो हांगांत हांगा रावन तुजें ऑनलायन काम करनासा पूण अवकाश मेळटाना आदल्या हप्त्यान ते येयला तो आजी येयला. आतां म्हाका म्हजें काम करूंक जाता लागीं आसा म्हाका हांगा येवंक जाता. बाबा कसले चिंता पळया. हें आसा जी हांव सोम्याक लागीं खंयचें काम आसा न्ही. हांवें तितले पट सांगलां ताजे तर तुमी पयस सरा नाकात. असलें सगळें वगडावणी तुवें तुजो भावार्थ जेजूचेर आसलो भावार्थ वगडावण ते कांयच तुवें म्हाका पळय झिरो आसले हिरो करूं न्हय. दिसना हांगा हांव तुमकां 2009 म्हाका झिरो केल्लो झिरो. सगळ्यांनी सोडिल्लें सांडिल्लें. सांडिल्ल्यांक ताका खंय नात तांकां कोणी नात आदार. म्हाका आतां घट्ट धरलो आनी म्हाका जाय. तांकां नाका तूं म्हाका जाय. कोणाक जाय. देखून हें चिंता तुज्या म्हज्या आमच्या मतीन तें आज तूं कोणाक जाय. म्हणजे आवयक नाका बापायक नाका भावाक नाका भयणीक नाका कोणाक नाका. कोणाक जाय म्हज्या जेजूक जाय. फळ्यान वो तांकां जाय आसलो पूण असल्याक कोण विसता. आतां एका मुखार दामस्काच्या वाटेर आसतना हांव धरणी कापतलो. कोणे आपटिल्लो ताका. देखून दितानाय चप्पर फाटके दिता है पूण तुजो गरू हंकार सडताना कशें मारता तुका देंकळो पळय गडी सिरकल देंकळो गुत्ता तुमकां. धरणीक मारिल्ल्या बरी मारनात ना जाल्यार आमकां जायना भाव भयणी. देखून सांगलें फाती येल्यार सुटका सतमानी नाटल्या झटका हाका झटका दिलो. देखून कोणाय की जावन साथ दिना बाबा. देवाचे राज नाश करूंक देवाच्या सक्ते विरोध उबे रावंक ह्या देवाच्या योजना विरोध कोणूच जैत जोडिना खंडी जोडिना. न्ही उडली भावान उल्लेख केलो न्ही त्या हातूं हॉलिवूड टावनांत होय इतल्या जाणांक तुमकां 11 पॉयंट्स मेळ्ळ्यात. हळ्ळे मॉम्स तुमकां 3 पळय सृश्टीच्या रसनाराक 0 मेळ्ळा म्हणून ताणें कॅल्कुलां केली सरस्पुरा देवाची. आनी म्हळें दीस टावन इज गॉडलेस टावन म्हळें. आनी 8:30 आनी 8 वरांनी ती गॉडलेस गी यू आर टोटली लेस लॉस म्हणून पुराय धनिसामा केलें. देखून तेजें नांव दवरलां लॉस कॅलिफोर्निया. हाज्या पयल्यान कॅलिफोर्निया म्हळ्यार कितें तें आसलें पुराय खाली जाता की ना पळय. आतां जालां आतां नवो आयला प्रेसिडेंट 75,000 इंडियन्सांक NRIंक पाटीन धाडचें येवजण घालां ताणें. हांगा येवन दिता बुतिकान येवन. हांवें कितल्या जाणांक सांगलें आतां पोर म्हाका एक ते हांगा रेतरेक येतात म्हाका 3 दिसां पयलेंत कोण आनी कोण बरो विश करूंक आयले ते तरणाटे शिकता. हांवें सांगलें भावानो हें पळय तुमी शिकतात आतां AI आयलां आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स आयलां आनी काय पळय ते रोबोट्स टॅक्निक्स आयल्यात हें पुराय आयलां. देखून तुमकां काम आसचें ना कंप्युटराचें काम AI करतले AIचें काम रोबोट्स करतले. तुमकां काम आसचें ना तुमचे जागे सांबाळा मागीर निमाणें खावंक जेवंक तुमच्या जाग्यारच तुमी कितें तरी करना. तुमी खायचे जेवीचे आनी जियेचे हें उतार वैज्ञानीक पळया तुमकां सांगता हांव. ती परिस्थिती येतली. साबार जाणां कितें घालें आपले आसले जागे पळय विकून व्हडले व्हडले बिल्डिंगां घाल बिल्डिंगान घाल्ल्यांक खावंक जेवंक कोण दिता खंय मेळटलें.
तुजें सगळें खाम वचून तूं झिरो जाताना तुजो दिसपडचो ग्लास सोडून कशें साद जातलें. इल्लें तरी सारकें समजून घे, संवसाराचें पळोवन संवसाराचें जायनाका. तर वडोल सांगलें संवसाराची साल तुमी आदारूंक नजो, बदलाक तुज्या म्हज्या आमच्या जिणेची रुपांतर जायची. आतां रुपांतर जावंक एकच वाट. सावल आसलो कसो पावल जालो, ताका धरणी शेवटयलें. तवळ सावला सावला कित्याक म्हाका तूं दग आनी दिताय? जेजू उलयलो. आनी कोणी उलयलें समजना. देखून हांवें सांगलां हाज्या पयलें, हांगा देवाचें उतर तुका प्राप्त जाताना तें तूं स्विकार करिनाय, मागीर जेजू तूं उलयता. कशें उलयता? बाबा बाया भांगारा म्हणा तुका धरणीक मारन तूं उलयता. हांवें सांगलां न्ही गी, आमी बरें आसतना भलायकेंत आसतना आमकां येवंक नाका, खंडीत नाका. तुका मागीर ओवन हाडटले, पेटेन घाल न्ही. 2 पांयांनी तुका म्हाका आमकां येवंक जाताना आमी येना तर मागीर 4 पांयांनी आमकां येचें पडटलें. आनी 4 पांयांनी आमकां येवंक जायना इतल्या वेळार त्या दाळ आमकां अंकार चडल्यार मागीर पल्लक्कीचेर ओवन हाडटले. आरिगारीच्या पिडेस्ता ओवन हाडूं न्हय 4 जाणांनी. पळ्यांनी बांबनी न्हू. त्या दाळाक आयकलो, कितें ताळो आयकलो? सावला सावला कित्याक म्हाका तूं दग दिताय? कित्याक तूं म्हाका दग दिताय. पळयांनी गे, कित्याक तूं तांकां दग दिताय म्हणून ना. ओ ताळो कितें म्हणटा? कित्याक तूं म्हाका दग दिता म्हणल्यार अर्थ कितें? तूं क्रिस्ताक एकवटतना, क्रिस्ता समेत एकवटतना तूं कोण? क्रिस्त हांव. अर्थ वो तूं आनी हांव क्रिस्ताच्या कुडीचे सांदे. वडो सांगलें न्ही मस्ताक कोण? कोलोसकारां पयल्या पत्रांत अवस्वर 1 आनी ओळ 18 तावन मुखार ऐका. 1 Colossians chapter 1 and verse 18-19. तो मस्तक कुडीचे. कोण मस्तक? देखून हांवें क्रिस्ताक स्विकार केला, क्रिस्ता सो म्हाका कुर्सायला. नाजाल्यार Galatians chapter 2 verse 20. पळयान गी, कित्याक जेजू म्हणटा कित्याक म्हाका तूं दग दिताय म्हणटा. सारकें समजून घे कित्याक. Galatians 2:20. क्रिस्त सोवे म्हाका कुर्सायला. तुका आनी म्हाका सावलाक पडशें कशें क्रिस्ता सोवे कुर्सायलो तशें हांवें तूं क्रिस्ता सोवे एकवटला तर. या Ephesians chapter 5 verse 30 आमी क्रिस्ताच्या कुडीचे सांदे म्हणटा. तोच सांपावला ऐका. Ephesians 5 verse 30. आमी ताचे कुडीचे सांदे. आतां आमी ताच्या कुडीचे सांदे जाल्यार तुका कोणी वायट करतना कोणाक केल्ल्या बरी? कळटा कोणाक? समजता कोणाक? कंत कोणाक? बेजारे कोणाक? मस्तकाक वय मू. कुडीच्या खंयच्या विशयाक गाय जाताना सफर जाता कोण? दूख कोणाक? खंयच्याय क्रिस्ताच्या खंयच्याय मन्याराक जावन, क्रिस्ताच्या पाटलावदाराक जावन, खंयच्याय क्रिस्ताच्या भक्ताक जावन खंयच्याय रितीन तुमी दग दिताना तो वगो रावना. बाबा बीन वगो रावना. कित्याक तूं म्हाका दग दिताय? कित्याक तूं म्हाका कश्ट दिताय? कित्याक तूं म्हाका दुर्साताय? कित्याक तूं म्हज्या विशयान वायट उलयताय? कित्याक तूं म्हाका ह्या प्रमाणे म्हणजे कितें म्हणटा ती निंदा करताय, केळकोळां करताय. त्या धाडतो कोण म्हणून. आतां अशें म्हणटलो एक ताळो हांवें आयकलो. सायबा तूं कोण? कोण विचारलें हांवें. तो म्हाका सांगी लागलो तूं कोण? असा 5 जाणांक सावलाक जाल्ली वळख जेजूची. तुका आनी म्हाका आमकां जाल्यार खंडी जावन आमी जेजू तावन पयसारना. आज इतलें देवाचें उतर आयको न्ही. तुका आनी म्हाका आमकां जेजूची वळख जावना भोवशा थोड्यांक. तूं कोण म्हणटा न्ही. जेजू कितें म्हणालो? हांव नजरेचो जेजू. ही वळख तुका जाल्या गी. जेजूची खरी वळख तुका जाल्या गी. आज म्हणून सांगता की म्हजे जेजू बरी मेळना कोणी केदींस्यासोन. म्हजे जेजू बरी मेळना कोणी. तुका 17 दिनची बाबा ह्या संवसारांतल्या कोणाकी दन रावा नाकात. जेजू गट दन रावा. नाजाल्यार तुमी एक दीस कितें म्हणटात पाश्चाताप पावतल्यात. साबार लोक ताका अंकां तांकांचेर तांचेर पातयेवन खेदिंकच. पळय बेंगलोरतान वो भाव नांव सांगना तुमकां म्हाका फोन करता म्हणटा वय फादर लाखांनी गेले म्हजे. हांवें ताचेर भरोसो दवरलो. ताणें म्हाका सांगलें अशें केल्यार तशें जाता. हांव पुराय टॅक्नॉलॉजी हांव तुका हाडून दितां थंय इज्रायलांत म्हणून सांगून पुराय ताच्या उतरा प्रमाणे हांव चल्लो
5 एकर जाग्यार पुरो येंक पुरें केलें तो म्हाका ताजे पयशे काडून ताजे कितें कमिशन काडून तो गेला आतां खंय आमकां खबर ना आनी हांगा पुराय केल्लें पुराय पावसा वरी सत्यानाश लाखांनी त्या भावाक नश्ट जालो आनी तो म्हणटा फादर तुमी जायते फावटी सांगल्लें भावाचेर सयत भरोसो दवरनाकात पत्नी दवरनाकात म्हणून हांवें सांगलें बेश्ट सांगोना हांवें तुका सांगलें जेजूक मात्र तुवें सत मानून जियेल्या मात्र जेजूक मात तुजो पार्टनर करून जियेल्या मात तूं बरो जाता आनी तुजें हरगलें सुफळ जाता आनी हे फावटी ताणें तें सगळें 5 एकर जाग्यार ताणें हळद घाल्ली आनी पुराय ती उदकांत पडून पुराय कुसोवन गेली एक पयसो ते ताका म्हणून लाखांनी ताका नश्ट जालो मागीर ताणें सगळ्यांचो सांगासोण जेजूच्या नांवान आतां नव्यान ताणें आतां नवी कृशी केली आनी पयलो फळ आज आण दिला 5 एकर जाग्यार ताणें बीन्स घालून आतां देवान आशिर्वाद घाला ताजे व्हिडियो फोटोज म्हाका धाडले आनी म्हणाले पयलें आमी फसल काडटाना पयलें ते पॅक करून आमी हांगा धाडटा फादर म्हणून देखून हांव कितें सांगता म्हळ्यार भाव भयणीन कोणीय तो आसूं न्ही भाव आसूं न्ही भयण आसूं घोव आसूं न्ही बायल आसूं न्ही हें तुमच्या सत्राक सांगचें तुमकां नाजाल्यार एक दीस तुमी म्हणटाले मागीर वेळ उतरलो काय कितें जायना वेळ उतरल्यार कितें जाता शीत सिजन पेज जाल्यार कितें जाता पोतून शीत करूंक जाता पेजूच जिवीची तोळ वेळ उतरलो म्हणटा देवाचे उतर देखून ती परिस्थिती येवंक सोडिनाकात हांगा हे पटी तुका वळख जाली त्या जेजूतान पयस सरनाका ओ पयस सरलो गे सावलू कोण सोम्या तो म्हणटा तो कितें म्हणला हांव नाजरेचो जेजू जाका तूं दग दिताय एवढी जेजूची वळख खरी वळख तुका जाल्या वय तर ते कन्विक्शन म्हणटा केदाळ हांगा साक्ष दितले स्पीक विथ कन्विक्शन तुजी खात्री पवर्ताची खात्री जेजूच सोमी म्हणली खात्री जाल्यार मात्र तूं उलय नाजाल्यार उलय नाका हांगा शिकोवन दितल्यांक हांवें सांगलां तेंच ती खात्री ह्या एका जाग्यार ना आमकां ती साक्ष दिया आनी सावल सगळ्या ताच्या हातूंत धर्मताच्या कृत्यान जावं दी मागीर जावं दी ताणें बरयल्ल्या स पत्रान जावं दी कोणाक साक्ष दिता जेजूक साक्ष दिता जिवंत जेजूक साक्ष दिता जैतेवन जाल्यार जेजू साक्ष दिता महिमेवन जाल्यार जेजू साक्ष दिता आपल्या जिवाची कुडीची तो परवास करिना कोण आय मुखार वचून उलोवं की तो भियेना मुखार वास म्हज्या सांगात्यांनी तो प्रकाश पळयलो वय पूण म्हजे लागीं उलयतलो तो ताळो तांकां आयकलो ना पळया न्ही हांगा ताळो तांकां आयकूंक ना प्रकाश तांणी पळय एक पळयतल्यांक एक सुचन दिलां विचित्र कितें म्हणटात ताळ कितें म्हणटात उजवाड न्ही प्रकाश पूण पेद्रूक आनी जुवांक आनी जाकोबाक ताबर गुड्यार प्रकाश मात्र न्ही आयकोना मार्कोस एवांजेला वचून 9 आनी 7 आयका कुपांत ताणें एक ताळो आयकलो म्हणटा देवाचे उतर मार्क चॅप्टर 9:7 तितल्यार एक कुपांत तांचे दांपण घालें आनी कुपांत तावन एक ताळो आयकलो हो म्हजो मोगा सोपूत ताका तुमी आयका हांगा तेका की ताळो आयकोंक मेळटा कित्याक ते जेजू सोमे आसा जेजूक वळखल्यात त्या गायकी आयकल्या ओ म्हजो पूत ओ म्हजो मोगा सोपूत ताका तुमी आयका म्हणल्या उपरांत त्या गायकी पळया न्ही तें एक मिस्सांव देवान दिलें तांकां बापान तांकां दिलें आनी तूं भाव नाकात पण हांगा खाली हे मिस्सांव सावलाक दिवचे खातीर प्रकाश सगळ्यांनी पळयला ताळो केवल सगळ्यांनी ताळो आयकल्ले जाल्यार सकट बदलते आसले ना दग दितलो कोण देखून जेन्ना देव तुका म्हाका आमकां विंचता तें कितें म्हणटा खासगी अनुभव म्हणटात पर्सनल एनकावंटर इंग्लिशान म्हणटा पर्सनल एनकावंटर जाय तुजो आनी म्हजो आमचो जेजू समें ते जाल्यार ती खात्री म्हणटात कन्विक्शन उरता सगळें म्हळ्यार गुंपीन आली गोविंद आज पळयल्यार सगळें ती खात्री येना तुका खात्री म्हळ्यार शुअरटी म्हळ्यार कन्विक्शन देखून तो ताळो आयकलो सावला हांव आपयलें एकल्याक की सगळ्यांक की ताका एकल्याक इजायाकी वय इजायाकी आपयतना आपयलें एकल्याक की सगळ्यांक की हर एकल्याक आपयतना देव पळय कोणाक जाय जाल्ल्या एकल्याक आपयता जावं पुरो ताजे मारी पास हेरांक जेजू शिवची वाट उक्ती जाता एकल्याच्या परतोने वरवीं पळया न्ही आनी ते कोणी साद्या मनशाच्या परतोने वरवीं हें काम जातें ना
आता सादो मनीस परतलो जाल्यार आतां तुमच्या भितरलो कोण एकलो परतलो जाल्यार न्ही कोण एकलो काटोर मनीस आसा कोण एकलो भिरांकोळ मनीस आसा कोण एकलो आगोस्तेन बरी एकलो फातकी आसा कोण एकलो ह्या संवसारांत नश्टी अधर्मी ह्या देवाक भियेनातलो देवा विरोध वचून चिल्लो आसा तसल्याक ते देव आसता तेज्या माताची साक्ष खरी जाता देखून थोडे थोड्यांच्यो साक्षी आमकां कांय फरक पडना पूण एकलो रावडी आसलो असो जालो म्हणटा क्रिस्तांवांक दग दितलो आतां क्रिस्त असो जाला म्हणटना ताका आयकूंक खुशी व्हरता ना तसल्यो साक्षी ताळो आयकल्या उपरांत कितें जाता तो तेदवा हांवें विचारलें सोम्या हांवें कितें करी जय सोम्यान म्हाका सांगलें उठ आनी दामास्कान भितर सर तुवें करी जय तें सगळें थंय तुका सांगतलें पळयान गे थंय धरता ताका दामास्काक पूण थंय वेता पर्यंत ताचे दोळे तो कुर्डे दवरता आमी वचता न्ही जुवांच्या वंजलांत वचून 9:30 आनी 9:40 आनी 1 जॉन चॅप्टर 9 वर्स 39 to 41 जेजू सांगता न्ही दिश्ट आसल्यांक हांव कुर्डे करतलो कुर्ड्यांक हांव दिश्ट लायतलो म्हणून आयका तितल्यार जेजून म्हळें नितीचे फैसल दिवंक म्हूण हांव ह्या संवसारांत आयला कुर्ड्यांक दिश्ट मेळच्याक आनी दिश्ट आसलेल्यांनी कुर्डे जावचे हांगा फळ्याका कुर्डो केलो दामास्काक वेता पर्यंत थंय अनानियाक मेळटा पर्यंत कुर्डो दवरलो का दिश्ट आसले ताका दिश्ट आसलेल्यांक कुर्डे करच्याक हांव आयला तांचे सांगात आसलेल्या थोड्या फारिसेवांनी हे आयकून ताचे लागीं विचारलें तर आमी कुर्डे गाय जेजू तांकां म्हणालो तुमी कुर्डे जाल्ले जाल्यार तुमी गुन्यांवकार जाते ना आकाय दोळ्यांची दिश्ट नासली जाल्यार वो गुन्यांवकार जातो ना सावलो दोळ्यांची दिश्ट आसली देखून तो आत्मीक कुर्डो पूण आतां ती दोळ्यांची दिश्ट काडली ताका आत्मीक दिश्ट दिवच्या खातीर साबारपटी भाव भयणीन आमी कितें म्हणटात देवा दुरसात ही पिडा कित्याक म्हणून तुका आत्मीक दिश्ट दिवच्या खातीर हे कश्ट कित्याक तुका आत्मीक दिश्ट दिवच्या खातीर हे दुस्मान कित्याक तुका आत्मीक दिश्ट दिवच्या खातीर हें एक अवघड घडलें कित्याक एक आत्मीक दिश्ट दिवच्या खातीर साबारपटी मागीर आमकां जाल्लें बऱ्याक आसचें म्हणून हांवें तुमकां परचें एका शिकवणें सांगलें न्ही तेंत लॉस एंजलिसान आपल्या घरा कडेन रावन एकली सोदून आसा एकलो तिका वचून मेळटा आनी ती म्हणटा हें म्हजें पेंटिंगाचें टेबल हें म्हजें ड्रॉइंग रूम हें म्हजें बेडरूम हांगा किचन पुरो आतां कांय ना पुराय गेलां पुरो उलपण गोबर जालां तुका बेजार ना गी तुका कंत ना गी तुका दूख बगा ना गी तेदा ती म्हणटा वो हें सकट आसतना हांव एकलींच आसली म्हजें मेज आसलें म्हजें कूड आसलें म्हजें घर आसलें पूण आतां हें सगळें धरणी समाज जाल्ल्या उपरांत आज म्हाका जायत्यांनी फोन करून विचारलां तूं कशी आसाय आज जायते जाण येवन आदार दितात आज जायते जाण येवन म्हाका मोग दाखयतात आज जायते जाण येवन म्हाका धैर्य दितात आज जायते जाण म्हाका म्हणटात तुका आसरो ना आनी आमी आसरो दिता म्हणून जाल्लें हें बऱ्याक कशें जालें म्हणून समजता हाच्या पयलीं हांवें सांगलें परचें सांगलें किर्तन 119 आनी वळू 92 साम 119 वर्स 92 कितें म्हणटा तुजें धर्मशास्त्र म्हजो संतोष जावंक नातल्लो जाल्यार म्हज्या दळदेरपणांत हांव मरतो आसलो देखून हें घडूंक नातलें जाल्यार म्हज्या दळदेरपणांत मरतो आसलो वो लॉस म्हाका जावंक नातलें म्हज्या दळदेरपणांत हांव मरतो आसलो असलें चिंता तेका खंयचें जावचें आमच्या बऱ्याक खंयचें जावचें आमच्या बऱ्याक भाव भयणीन मुखार फाटी आनी वास मुखार त्या जळजळीत उजवाडा वरवीं म्हजे दोळे बंद जाल्ले देखून म्हज्या सांगात्यांनी म्हाका हाताक धन व्हेलो अशें हांव दामास्काक पावलो न्ही दोळ्यांची दिश्ट काडल्या उपरांत दुसऱ्यांचो तुका आधार म्हणटा ते आमी कालतें जाता दुसऱ्यांचेर आमी दुसऱ्यांचें कितें म्हणजे गुस्तार म्हणटा आमी न्ही जियेतना आमकां आमी कालतें जाता चकड्यांनी सांडिल्ल्या वेळार म्हाका कोणी आदार ना न्ही तेला पळय आमकां हेरांचो आदार गरज म्हणल्या वेळार आमी कालतें जाता परस एक भाव म्हाका मेळ्ळा म्हणलो फादर ना आतां तो मस्तू कालतो जाला फादर म्हणल्यार आतां एकलो जाला कोणी ना ताका बायली ना भुरगीं ना ते एकलो जाला पडुल्लो आमी धांवल्या उकोल्ल्या आतां रडटा कालतो जाला नाजाल्यार आमचे दुडू आमची ग्रेस काय आमचे कितें इतलें आसा म्हज्यो डिग्र्यो हांव हो म्हणून इंजिनियर म्हणून हांव व्हडलो धाकटेर म्हणून हांव व्हडलो सर्जन म्हणून हांव व्हडलो काल बिजनेसमॅन म्हणून आमकां कालतें करिना भाव भयणीन
देखीन हांगा पळय हाका वरीचें पडलें ताजे दिश्ट काडिल्ले देखून हेरांनी ताका हात दिवन चलयचें पडलें आनी ताका व्हेलो. थंय अनानिया नांवाचो एक मनीस आसलो. नियमशास्त्र पाळून तो भक्तीपणी जियेतालो. पळय न्ही तूं जेजू विरोध आसतना देवाचे कोणीय मनीस तुका लागीं येना. पूण तुज्या मनशांनी तुका सांडलेल्या वेळार देवूच ताज्या मनशांक धाडटा, एका सेवकाक धाडटा. देखून आतां तुज्या म्हज्या आमच्या परिस्थितीन पळया. आतां म्हज्या परिस्थितींत 1995 1995 इस्व्यांत म्हज्या परिस्थितींत 5 वर्सांचो हें जाका हांव मिसांग गांवांत. पूण थंय सैरभर जावन आसलो, डिप्रेशनांत आसलो. आनी त्या वेळार त्या परिस्थितींत तुमच्या तसल्या लायक भावांक देवान धाडले, देवाचे उतार म्हाका प्राप्त करूंक दिवंक. आनी ते उतार म्हाका तुमच्या मारिफात तुमच्या तसल्या लायक भावा मुखांतर मेळ्ळें देखून. हंगाय पळया न्ही आतां कशें ह्या अनानिया येता न्हू, देवाचो मनीस अनानिया देवाक भियेल्लो, ह्या जेजूक वळखतालो. अनानियाक देव धाडटा. हाज्या पयलीं तुमकां सांगलें न्ही तुमकां काली मन केल्यार पुरो कोणा सरशी गेल्यार म्हाका एक वाट उक्ती जायत. देव तुका वाट उक्ती का तुजे मती चिंता पेजे. हांव सलवालां, हांव एकसरोन जालां, हांव पिड्यान पडलां, ह्या म्हज्या दुस्मानांनी म्हाका सांडला, ह्या हांव कश्टांत हांव पडोन आसा. सो मी कोणा सरशी गेल्यार म्हाका वाट उक्ती जायत. जेजूक उलो मारल्यार खंडीत वाट उक्ती जाता. हांव वाट म्हळांगी ना. 6-5 जाण आमी आतां हांगा सोम्याच्या एकवटांत आसा. आमी वाट चुकोन हांगा पावल्ल्या. एका काळार आमकां सोम्यानच वाट दाखयली वय मू. वाट दाखय तो वाट दाखय सोम्या, वाट दाखय तो वाट दाखय सोम्या, हर एक दीस हर एक घडी तूं म्हजे संगी रावून वाट दाखय तो वाट दाखय. आनी एका धरणी शेवटाल्या उपरांत तसोच धरणीर सोडिना सरस्वत देव. तुका कश्टान गेल्ल्या उपरांत त्या कश्टान तुका पडोवंक सोडिना. तुका आपयल्लो, तुका विंचलेलो देव विश्वासी म्हणून तो कितें करता तो धाडटा ताज्या दुतांक. आनी देखून ताका आपोवन व्हरता अनानिया सरशी. आनी अनानिया कितें करता, तो म्हजे लागीं आयलो आनी सरशीन उबो रावन ताणें म्हणलें, बाबा सावला तुजी दिश्ट तुका पाटी मेळ्ळो. आतां एपटी पिडे वरवीं, कश्टा वरवीं, आखांता वरवीं, अनवरा वरवीं, या दुस्माना वरवीं तुका एक झटका मेळ्ळा आनी तूं अनुभव जाला तुका संवसाराच्या कोट्यापणाचो वय मू. ताज्या उपरांत तूं पाटी वेताय की इतलो अनुभव जाल्लो त्या कुसाड्याक पाटी वेताय की सांगा. देखून हाका पळया न्ही तो अनुभव हाजे थंय आसा, दोळे कुर्डे जाल्यार तो अनुभव ताजे भितर आसा. देखून आनी आनी ताका परत्यान दिश्ट दिता. खाडिल्ली दिश्ट कोणें देवानच. आतां दिवची कोणें वय मू. आमी वचता न्ही म्हजे कडेन उलोवन तशेंच म्हणटा न्ही निर्गमाच्या बुकांत अवस्वर 4:10 निर्गमन बुक अवस्वर 4:10 मोयचेन सर्वेस्पराक म्हळें, सगळे म्हजे जिणयेंत हांव एक उत्तम उलोवपी न्हय. जावं हाचे आदीं जावं तुवें तुज्या सेवका कडेन उलोवंक सुरू केल्या उपरांत म्हजे उलोवणें सवकास सुडाल उलोवंक कस म्हज्यान जायना. अशें तो देवा कडेन सांगतना म्हाका उलोवंक कळना, म्हाका घांक आसा, तूं म्हाका वच म्हणटाय, कशें उलोवचें म्हणटा. सरस्वती देव कितें म्हणटा म्हाका तेन्ना सर्वेस्परान ताका म्हळें, मनशाक उलोवणें दिता तो मनशाक उलोवणें दिवचें कोणें, ताका मोनो करचें कोणें, वा बेरो करचें कोणें, दिश्ट आसलेलो दीस आसलेलो वा कुर्डो करता तो कोण, कुर्डो करता कोण, नेंगी तो हांव सर्वेस्पर. देखून भाव म्हण जॉबा की ती परिस्थिती हाडलो कोणें परतून आसल्या दोड्या मापान दिल्लें कोणें. दिल्ल्याक काडूंक कळटा की ना, काडलेल्या परतान दिवंक कळटा की ना. अरे तुजो म्हजो भावार्थ खंय आसा तरी. म्हजेर आकांत येवंक सोडलें कोणें, म्हजेर आकांत येवंक सोडलें कोणें, त्या आकांतात वयर काडलें कोणें. अरे पळया पळया तुमचो भावार्थ घट करा. देखून आमी बेश्टे म्हणून रसलो देव आमकां पोसता, पोसो देव आमकां राखता, रसलो देव आमकां पोसता, पोसो देव आमकां राखता. स्तुती करुया सर्वेस्पराक वाखानुया, धन्या देवा स्तुती करुया वेस्पराक वाखानुया. हांव कितें अशें सांगता म्हळ्यार कोणेंय तांचो भावार्थ बरोवचो पातीन विश्वास वगडोंक नजो. झिरो जाल्यार तुका हिरो करूंक तो शकता.
कांयच नासलेल्या तुका बांदपाने निराकारसलो फातर ताज्या हातान जाता मुल्या पातर. त्या मुल्या पात्राचेर सगळें तो ताजें राज बांदूंक शकता, ताजें देवाळ उबारूंक शकता. भाव कोणें चिंतचे हांव काल म्हणटात ल्हान, हांव काल म्हणटात अस्कत, हांव कितें नाका जाल्लो, हांव बेकार. सोम्याच्या हातान पड पळय कितें करता तो तुका हांगा आनान्या मुखांत परत दिश्ट होगडायल्ली दिश्ट ताका पाटीन दिता. तेच घडये म्हजी दिश्ट म्हाका पाटी मेळ्ळी आनी हांव ताकाच पळोवंक पडलो. आतां पयलीं ताणें कोणाक पळयल्ले? पयले अधिकार जोडटाना कोणाक पळयल्ले? संवसारी मनशांक, पदवेदारांक, न्ही ग्रस्तांक, ह्या व्हडल्यांक वडिलांक. आतां जेजूक वळखल्या उपरांत तो कोणाक पळयता? अनानियाक, सोम्याच्या सेवाकाक. पण दिश्ट कशी बदलली पळया. देखून हाच्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां कोलोसकारां बरयल्ल्या पत्रांत अवस्व 3 आनी वळी 1, तुमची दिश्ट त्या सर्गीच्या वस्तूंचेर आसूं दी म्हणटा. कित्याक सांपावलो? एपटी जेजूची वळख जाल्या उपरांत केन्नाच तुमची दिश्ट संवसार आसूं नजो. संवसाराच्या खाणाचेर, जेवणाचेर, भांगराचेर, दुडवाचेर, ह्या खंयच्याय वस्तूंचेर नासावन वयता खंयच्याय वस्तूंचेर. ऐका वाचती कोलोसियन्स चॅप्टर 3 सांगता जर तुम्ही जिवान जाल्यात तर सर्गीच्यो जिवान वस्तू जावचें म्हळ्यार कितें? आतां कालच एकलो भाव म्हाका सांजेर फोन करता, सुमार एक अर्द वर उलयलो तो. बॉर्न अगेन म्हळ्यार निकोदेम आयलो, जेजूस अशें राती आयलो फादर, आनी जेजून ताका सांगलें परत्यान तूं जल्म मारल्या कर. परत्यान जल्मचे म्हळ्यार कशें? उदकान आनी आत्म्यान म्हणून. तेजी व्हरतें सवाल काल एक सुमार अर्द घंटो सांजेर थंय शिरसीत हांव न्ही सागारता. आज थोडे सांगले उदकान म्हणटा बुडोवन काडल्यार जालें म्हणून, कोंबयेक बुडोवन काडल्या बरी. मस्त वेळ उलयचें पडलें ताचे कडेन. आज कितें वाचलें तुवें आतां? क्रिस्त सांगता जर तुम्ही जिवान जाल्यात तर सर्गीच्यो वस्तू तुम्ही अत्रेका. वडोली भावान सांगलें म्हाका खरे आराधक जायचे म्हणून. खरे आराधक म्हळ्यार 7 जाणां जाल्ले आनी पवित्र आत्म्यान भरलेले आराधक म्हाका जायचे. न्ही काली तोंडपाशी हालेलुया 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 म्हणून बोब मारचे. 7 मानून घेतले, 7 जाणां जाल्ले आनी पवित्र आत्म्यान भरुल्ले खरे आराधक. न्ही कार्याक नाम के वास्ते काल म्हाका बाप्तिस्म दिला आनी तो म्हणटा जेजूच्या काळाक कोणाक भुरग्यांक बाप्तिस्म दिवना न्ही, व्हडल्यांक व्हडा म्हण. तो बाप्तिस्म अर्थ कितें म्हण विचारलें? व्हडांक कोणाक तो बाप्तिस्म दिल्लो? कोण पळय देवाचें उतर आयकून कोण जिनी बदलूंक तयार आसात, जिनी बदला पासो वय की न्ही. माते वसो वंजेला वसवर 3 आनी वळी 11 कितें म्हणटा? जिनी बदला पासो गुर्त जावन म्हणटा देवाचें उतर. ऐका देवातें तुमच्या सपाटी परतवण्याचो गुर्त म्हणून. तुमच्या सपाटी परतवण्याचो गुर्त म्हणून हांव तुमकां उदकान स्नान हांगाय सावला की मागीर उदकान स्नान दितात. कित्याक? ताच्या पयलीं तो देवाक थंय परतोवंक ना. आतां जेजूक वळखल्या उपरांत तो कोणा थंय परतलो? आतांचो गुर्त जावन. ताका गुर्त मात्र. पूण जेन्ना ताका पवित्र आत्म्यान भरलो त्या दाळा तो जाता प्रचारक म्हळ्यार सुवार्थेगार. आज भाव भयणी सभाजन खाली नाम के वास्ते आमी क्रिस्तांव जावन कांय फायदो ना. आसात साहित्य लोक आसात. 7 जाणां जाल्ले जायचे, पवित्र आत्म्यान भरिल्ले जायचे. आनी 7 जाणां जाल्लो क्रिस्ताक प्रगट करता, पवित्र आत्म्यान भरिल्लो देवाक महिमा दिता. वास मुखार. उपरांत ताणें म्हणलें आमच्या पुर्वजाच्या देवान आपली कुशी तुवें जाणा जावंक आनी आपल्या नितीवंतांचेर तुवें दिश्ट घालूंक आनी ताचो स्वंत ताळो तुवें आयकूंक म्हूण तुका विंचून काडला. कशी खात्री पळया. तुवें स्वंत ताळो आयकलो देखून, तुवें स्वंत ताळो आयकलो देखून तुका विंचून काडला. कोणी विंचलो? सावलाक. लोकांन विंचूंक ना भाव. आपल्या राजा खातीर, माना खातीर, महिमे खातीर कोणाक कोणे विंचलो? देखून आमी म्हणटा विंचून म्हाका काडलाय, करपेन म्हाका बोरलाय, काळजान म्हज्या रावलाय, बेडार तुजें केर. विंचून म्हाका काडलाय, करपेन म्हाका बोरलाय, काळजान म्हज्या रावलाय, बेडार तुजें. आज सोम्यान म्हाका विंचून काडला म्हणटा मात्र आमी सोम्याचे जाता.
आमी वाचता न्ही जुवांच्या वांजेलां तो असो 15:16 आनी 16 जॉन चॅप्टर 15:16 तुम्ही म्हाका वेचून काडूंक ना. हें तुज्या मतींत हें कसल्यार मात्र आमी सोम्याचे जाता. न आमकां ताणें आपणयल्लें, आमकां ताणें हाडिल्लें, आमकां ताणें विंसल्लें, आमकां ताणें काम दिल्लें, आमकां ताणें सेवेन दवरलें. हें पळय चिंता वयल्यार आमकां सावला बरी म्हजी दाव हांव दावलां, म्हजें झूज हांव झुजलां, म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळ्ळा, आतां महिमेचो कुरो म्हाका तयार दवरलेलो आसा हें म्हणूंक जायना. कित्याक खरेंच हांवें सांगलां न्ही तुमकां जेतना म्हाका हें सत कळीत जालें ही खात्री म्हाका भोगली. हांव तुजे खातीर मेलां, तूं म्हजे खातीर जिये म्हणून, तूं म्हजें काम कर, हांव तुजें काम करता म्हणून ही खात्री म्हाका जाली. त्या दिसता हांव सांगता तुमकां हांव तुजो जाला जेजू, हांव तुजो जाला जेजू, हांव तुजो जाला जेजू म्हज्या काळजां, हांव तुजो जाला जेजू, हांव तुजो जाला जेजू, हांव तुजो जाला. हाच्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलें की दोग जाण ह्या जाका येयले हांगा एक 2 हप्ते पयले संजेर आयिल्ले आयतार बसले मस्त वेळ उलयल्या सांगता कॉफी पिवन मागीर इल्ले हांगा दाखयले सगळ्यांक दाखयले उपरांत उलयले उपरांत वो आपूण हाडलो आनी एकल्याक म्हणटा पळयले रे म्हळ्यार ह्या जाग्यार उलयतना उलय म्हणजे पळयले रे आमकां कितलो लॉस न्ही रे म्हळ्यार एकलो आनी एकलो आमकां कितलो लॉस पळय आमच्या सांगात आसूं लागलीं पुराय आमकां कितलें बरें आसता न्ही रे ताका तो म्हणटा तुमी रे करून घेतिल्लें म्हणून समजलें तुमकां हांगा म्हजें सांगाता तुमकां सांगाता की समेचें काम करचें पळोवन हांगा जाल्ली अभिवृद्धी पळोवन म्हळ्यार हांगा जावचीं कामां पळोवन हांगा येवच्या लोकांक पळोवन तांकां मेळचें देवाचें उतर पळोवन एकलो आनी एकल्या सांगता प्रायमत म्हज्या मुखार तें आमच्या सोसायटी मस्त लॉस न्ही रे म्हणून ताका एकलो म्हणलो तुमीच न्ही करून घेतिल्लें देखून भाव म्हयने तांकां नाका जाल्लो कोणाक जाय उडास दरो कोणाय कितू नाका जाल्यार आवयक नाका बापायक नाका भाव भयणीक नाका कोणाक नाका जाय कोणाक तूं जाय कित्याक तो तुका राखता तो तुका सांबाळटा तो तुका सोडयता तो तुका चलयता मुखार कित्याक तुवें कितें पळयलां आनी आयकलां तें सोमेस्त मनशांक कळीत कर तांचे मुखार तूं ताका एक साक्ष जातलो कशें साक्ष जाला की ना हांव आतां इतले जेजूचे 12 जाण विंसून काडले हें आसा जाल्यार हांवें मुखार म्हळ्यार एक आदर्श म्हणून पाटलाव मुखार तसो हांवें पावलाक दुसरें म्हाका तितलें म्हटलें म्हाका तितलें आकाशी जायनात म्हळ्यार आकाशी जायना म्हळ्यार ते सोम्याचे शीस आसूं न्ही सोम्या सांगता वडोली भावान सांगलें 3.5 वर्सां आसलें वय मू 3.5 वर्सां आसलें आनी सोम्या कशें प्रगट करीत आसलें वो एका झटकांत वो इतलो शिकता जाल्यार ते 3.5 वर्सां सोम्या आसले सोम्याच्या फाटल्यान गेल्ले अजापां पळयल्ले विजमितां पळयल्ले आनी बाप तांचे कडेन उलयल्लो थक्कड पळयलां परसळी जालो हर एक पळयलां तांणी ते कितले बळवंत जायचे आसले आज कित्याक पावलाक तुमच्या मुखार दवरता असली खात्री ताजो पाटलाव करूंक जेजूस सोमी म्हणून जेजूस क्रिस्त म्हणून प्रगट करूंक त्या जिवंत क्रिस्ता साक्ष जावं आज हर एकल्यांनी देखून तूं म्हणटा न्ही जेजूक तूं इतलो लागशिलान वळखलो देखून रोमाकारान पळयल्ल्या पत्रां वचो 1:16 कितें म्हणटा ह्या सुवार्ते पासत हांव लज जाना म्हणटा तो ऐका खरेंच तूं जेजूक वळखला जाल्यार तो कितें म्हणटा हे सुवार्ते विशयांत ह्या सुवार्ते विशयांत हांव लज जाना ह्या कामा विशयांत हांव लज जाना कित्याक सत बांदिल्ल्या प्रती एकल्याक पयले जो देवांक तशेंच हेरांकी तारण दितली देवाची सकत्ती आतां तुमी जाणात म्हणजे काल एक तुमकां एक दाखल्याक ही जावन दी शरण जावन दी जिल्सान जावन दी विनान जावन दी ह्या 7th आसा सुमार 28 वर्सां 30 वर्सां 25 वर्सां वय मू साबार जाण आतां म्हणचें तुमकां उक्त्यान सांगचें थंय गार्बेज मेळटा आयल्या वेळार आनी खंय मेळिल्ल्या वेळार साबार जाण हें सांगता खंय जातात खंय आसात धैर्यान सांगतात आमी इतली वर्सां ह्या 7th आसा फादर सांगता सुवार्तेच्या 7th आसा म्हणून धैर्यान सांगतात कित्याक सांग धैर्य घेजय कित्याक धैर्य घेजय आज तुमी जेजू खातीर तुमी वावर करताले धैर्य घेजय तुमी साक्ष जायचे तुमी आमी फादर जेरी सांगात आसा म्हळ्यार फादर जेरीचे सेवक न्ही आमी सुवार्थेंत आमी आसा सुवार्थेच्या कामांत आमी आसा
कोणी स्वार्थ परगट करीचे तांकांच तुम्ही साक्षायचे. आज तुम्ही करिनातले काम आम्ही मात्र नाही तो सांगतो इतलो लायक भाऊ बहिणी मेळोन या स्वार्थाच्या कामात सांगायचे. ताका महिमा दिवच्या का त्या दळील तीक लागता होई नेंगी आम्ही करीच जाल्लें काम नेंगी. पयले घरांत कोण रांदतली बायल मनशां, आतां कोण रांदतात दादले मनीस. बायल मनशां कशें बोगस जाय आतां आमी करीच जाल्लें काम हो म्हजो घोव करता नेंगी. तुमकां खंय बगता तुम्ही चड शिकल्यात आतां तुमच्या घोवांक शिकयतात उठ बस करतात. म्हणजे तुमकां समजायचें हें काम कोणाचें जावन आसलें. हांव लजेर पडून ना भाव भयणी तुमच्या तसल्या लायक भावांनी करचें तें काम पळोवन 30 वर्सां पयलें सुवार्थ परगट करची पळोवन ती उर्बा पळोवन तांकां आसली ती सुवार्थीची जानवाय पळोवन हांव लजेर पडलो. हांव बेश्टेंच कालतो जावंक ना. 16 वर्सां शिकोवन म्हाका ही जानवाय ना, म्हाका ही उर्बा ना, म्हाका ही कितें म्हणटा तें सकत ना, म्हाका ही जानवाय ना. आमकां कशी देखून हें गरजेचें. आतां वास तर आतां तूं कित्याक गळाई करताय? उठ आनी पवित्र स्नान घे आनी ताच्या नांवाची उसरणे मारिफात तुजी पातकां धुवन काड. आतां पवित्र स्नान घेतलेल्या उपरांत हांवें तुमकां हाजे उपरांत सांगलां संपूर्ण सवला बरी तुजें म्हणजे आमचें परिवर्तन जायचें. परतवणें म्हळ्यार तें या ऑगस्टाने बरी तुजें म्हणजे आमचें परतवणें जायचें. यू मे बी यू, आय एम नॉट ही. पाठ केला संवसाराक, पाठ केल्या पातकाक, पाठ केल्या या संवसारी जिविताक. हां हें परतणें म्हळ्यार मागीर सीदा सीदा मागीर फाटीं पळोवंक ना. सीदा ಮುಂದೆ ಹೋಗುವೆನು ನನ್ನ ಯೇಸುವಿನೊಂದಿಗೆ ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನಕ. ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ आता हाका मात्र न्ही जेजून सर्गा सोडून वेच्या पयल्यान तस्सो संदेश दिलो आयच्या शुभ वर्तमानांत. दुसरें खंयचेंय काम ताच्या फाटल्या उदारांक ताच्या सांगताने दिवंक ना. एकच काम ताणें दिलां कितें तें ऐका. मार्कस शुभ वर्तमान आवस्वर 16 आनी 15 ते 18 पर्यंत. मार्क चॅप्टर 16 वर्स 15 to 18. उपरांत तांचे लागीं तो म्हणालो. तांचे लागीं म्हळ्यार कोणा लागीं? आपणे विंचून काडलेल्या शिसा लागीं तो म्हणालो. कोणाय कितें मिसावन दिवंक ना भाव भयणी. तुका विंचून काडलां तर, तुका विंगड केलां तर, तुका सतकळीत केलां जाल्यार भाव भयणी ह्या हाज्या उद्देशा खातीर न्ही संवसाराचें काम करूंक. देखून आज हांव निजाकी संतोश पावता. हांव संस्थांत आसलो जाल्यार हांव तांचे बरी संवसाराच्या सर कामां आनी मेतर जातालो. हांगा कामां नान म्हणून न्ही, ती खाली गरजेची न्ही. म्हळ्यार कितली गरज तितलीच. पण मुख्य काम कितें म्हजें आनी आमचें? आतां तुमी इतलीं वर्सां पळयता हांव खंयच्या कामांत चड मेतर आसा, खंयच्या कामांत चड मग्न आसा. पयल्या कामांत की ह्या कामांत ना जाल्यार खाली मीस भेटोन पुराय शिकोवन दिवंक तुमकां सोडटालो, आराधन करूंक तुमकां सोडटालो. पुराय कितें आत्मीक सगळ्यो सांगता न्ही. बोंबय आतां कार्य आसा म्हज्या भावाच्या कुटुंबांत, हांव थंय येतालो एक हप्तो रजा काडून. गरज ना तें पुराय. हांवें वचनातल्यार तांचें कार्य जाता, पूण हें कार्य जायना. वय मू जाता जाता म्हणा कोणी आसात गी तितून पर्यंत तुका स्वयं संपूर्ण तरान ताका समर्पीत जाल्लो. बेश्टें करूं ना तें आमी कंतार समर्पित हांव जेजू, समर्पित हांव जेजूस, तुज्या सेवेंत म्हजें जिवीत, तुझ्या सेवेंत म्हजें जिवीत मोगान तूं स्वीकार कर, मोगान तूं स्वीकार कर. कानीक जावन म्हजें सर्वस्व कानीक जावन. आतां कितें म्हणटा जेजू? तांकां कितें म्हणालो? संवसाराच्या सव देशांनी वसा संवसारार सगळ्या देशांक वसा. देखून आज संवसारा सगळ्या देशांत हांव जायते व्हिडिओ पळोवन आसा. संवसारांत जायतो लोक आज सुवार्ते मारिपात जेजूक आज वळखून आज जेजूचे शिश्य जाल्यात, पाटला उदार जाल्यात. कितलोसो लोक आसा आमकां 12 जाणांक मात कळीत ना. हें बरें वाचता न्ही बरें आयकता म्हाका आनीक उर्बा म्हणजे चडटा. सुमार 10 मुस्लीम देशांत हांव जाणात गे तुमी
हजारांनी लाखांनी पयलें तांच्या धर्मांत आसलो लोक आज 7 जाणां जावन आज क्रिस्तांव जावन आसा. 7 जाणांक कळीत ना. ना बरें 7 क्रिस्तांव म्हणटात युरोपांत क्रिस्तांव आसले तांचे आका गेल्यात वचून आसात. पूण सुवार्ते मारिपात दुसरी वाट ना. जेजूची वळख जाय कसं वाट हांगा तुमी कितलेय तेर्स केल्यार जेजूची वळख जाता सांगा. कितलेंय गायन करा उडोवन उडोवन नाचोन नाचोन गायन करा जेजूची वळख जाता ना. कशी जाता? केवळ देवाच्या उतरां मारिपात. चड जाता आमीच तर गुट उगडापे जाता देवाच्या उतरां मारिपात भाव भयणींनो. न्ही खंयच्याय दुसऱ्या वाटेन देखून एकच देवान जेजून तुका आनी म्हाका म्हळ्यार ताच्या शिष्यांक एकच काम दिलां. वसा सगळ्या संवसारार आनी सुवार्ता कोण? जेजू. लुकास एवांजेला वचो 2:10 सगळ्या मनशां कुळाकी सुवार्ता जेजू आसा बरी खबर. ऐका तो दूत तांकां म्हणालो भिये नाका पळया सगळे परजेक व्हड संतोषाची बरी खबर हांव तुमकां हाडून आयला. ही बरी खबर जावन आसा जेजू. जीजस इज द गुड न्यूज. कोणाकय तुमी दिवेत. धर्मा विशयांत उलयनाकात, जाती विशयांत उलयनाका. ओ पळय पूण हांव जुदेव म्हणून नाका. तो हेंच काडनाका हांव जेजूचो भक्त, हांव जेजूचो शिस, हांव जेजूचो पाटलावदार, म्हाका जेजून सोडयलां. आनी जेजून कितें केलां म्हणून हांवें पोरक लांब लिस्ट वाचून सांगलें न्ही जेजून कितें केलां म्हणून. न्ही जेजू वळखल्या उपरांत कितें सगळें म्हज्या जिवितांत हांवें जोडलां घडलां बोगलां पळयलां आयकलां वय मग व्हडली लिस्ट. जाल्यार सगळें 1 वर दनपारां तंत आराधन करयेत. इल्लें तुमकां कळ्ळें हांव तुका मदें मदें एक तुमकां एक इल्लोसो एका अर्ध्या मिनट असो नियाळ दिता. ताज्या उपरांत सकट गायन करून पळया तेदा आमची उर्बा सटतली. हें सकट तुजें आनी म्हजें आमचें जातलें. आज एक विंगड रितीन आराधन करया. काल एकच नुस्तें जायचें म्हणना पूण तातूंत आनी डीप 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 येता ना न्ही. जेजूच्या मोगांत आमी आनी ताज्या कृपेंत ताज्या सतांत ताज्या उजवाडांत ताज्या शांतींत ताज्या समाधानांत ताज्या काकुळतेंत ताज्या आत्म्यांत ताज्या जानवायांत ताचे थंय रमोन वसाची सुवार्थ मारिपात सगळ्या लोकांक खाली सुवार्थ दिया. देखून आज एक निश्चय करा हांव आनी उलयल्या कोणा कडेन सुवार्थ मात्र उलयता न्ही खबऱ्यो म्हणून. पळया हांगा 3 म्हयन्यांनी हॉल परतन भरता की ना पळया. आज हांगा आसले तुमी हर एक निश्चय करा. हर एकली आसतना म्हज्या जेजू विशयान मात्र हांव मेळ्ळ्या कडेन उलयता म्हणून तुमी निश्चय करा. निर्णय घेया 3 म्हयन्या भितर हांगा हॉल भरता की ना पळया. खंडीत कित्याक लोक येतालो आमोसान केल्ले तो प्रवाद हांगा सत जातालो. आमोसाच्या बुकान 8 आनी 11 येतले दीस येतले. ऐका वय येतले दीस उलयता तो सर्वेस्प त्या दिसांनी हांव देशाचेर दुकोळ घालतालो. लोक बुकेतलो पूण जेवणाक खाणाक न्ही. लोक तान येतलो पूण उदकाक न्ही. बगार सर्वेस्पाचें उतर आयकोंक वास मुखार. दर्यातावन दर्या पर्यंत ती लोकोन येतली. उत्तरेतावन उदेंती पर्यंत ती भोंवतेली. सर्वेस्पाचें उतर ती सोदतेली पूण तें तांकां मेळचें ना. 7 जाणांक आज देखून हांवें सांगला तो व्हिडिओ व्हायरल जाला त्या भावाचो. एकाच दिसांनी 12,000 व्ह्यूज. आमच्या जेजाक देवाचे उतार कित्याक परगट करिना म्हणल्या विशयांत. आतां तो व्हिडिओ येता खंयसर परगट जाता म्हण तांकां कळटलें. वाट उक्ती जाताली आनी लोक हारीन येतालो. जाता सगळ्यांनी जायना जाल्यार थोडे कडेन आनी खंयसर जाता म्हण जेजू तांकां दाखोवन दितालो. आनी खंयसर जाता म्हणल्यार ती सोदून येतली. प्रवाद केला की ना फादर जेरीन आमोसान. देखीन आतां पाटी पूण आयिल्ल्या उपरांत देवाच्या तुका प्राप्त जाल्ल्या उपरांत मेळिल्ल्या उपरांत ऐका सो कोण सत मानिनातलेल्याक ताचेर केस्तीचें फर्माण पडटलें. आयिल्ल्या उपरांत तांकां बसोवन आयकल्ल्या उपरांत तूं सत मानिनाय तर लॉस तुका केस्त. पूण सत मानतेल्यांक फेस्त कसलें फेस्त
असल्या असर्यांची तांच्या जिवितांत पत्र असर्यांत असर्यां कसली असर्यां म्हजे नावी ते देवसार सोडयतले देवसार धांवतले जेजूक तुवें स्विकार केला देखून देवसाराची खंयचीच कामां तुजे तें चलची नात जावची नात घडची नात नव्या भासांनी उलयतले देवसार धांवतलो म्हळ्यार तुजे भितर आसलो न्ही तुवें जेजूक नेसलाय तर जेजूक घट्ट धरला तर देवसार तरतरता जेजू देवा सोपूत म्हूण तो जाना वय की न्ही तुजे लागीं येवंक तुका दसूंक तो धैर्य घेता गी धैर्य घेना तुका आपणूक धैर्य घेना देखून देवसार सोडयतले नव्या भासांनी उलयतले मात्र न्ही तुमची उर्बा सरतना तुमची मोणी तोंडां उक्ती जातली नव्या भासांनी म्हणटाना पण सबार जाण तुमी पळय उलोवंक भियेतात पूण खरेंच तुमकां जेजूचो मोग वाडटना सरतना उलयनासर रावंक जायना पेद्रू बरी जुवां बरी आमी कोणाक काळजयचे देवाक गी तुमकां कोणाक आयकाचे देवाक गी तुमकां उलयले की ना आपले आपशंत तांचें तोंड उक्तें जालें की ना भासांनी उलोवचें म्हळ्यार कोंकणी आसलें आनी खंयची भास उलोवची म्हण न्ही म्हळ्यार चकडांक समजूंच्या रितीन तुमी उलोवंक शकतल्यात सरप हातान धरूंक शकतले आनी मारेकार कसलेय आतां सरप म्हळ्यार साबार जाणांक भिरांत आसा म्हळ्यार वायट म्हणटाना देवसार म्हणटा काळोख म्हणटाना हें म्हणटा आठ मंत्र म्हणटाना भिरांत हें कांय ना जेजूक तुमी नेसल्यात तर वळखल्यात जाल्यार हे पांयां पोंदा लिंबे पांयां पोंदा मिरसांग पांयां पोंदा आनी कालें परत सुतां आनी परत दोरयो आनी कहलें पराय तगडां कितें देवाचें उतर सांगता रोमाकारां बरल्या पत्रांत अवस्वर 16 आनी 20 वेगीस समाधान असो देव तुमचे भितर आयला तर तो सैतानाक तुमच्या पांयां तळा मस्तितलो म्हणटा ऐका तवळ समाधान असो देव सैतानाक वेगीस तुमच्या पांयां तळा घाल मस्तितलो समाधान असो देव कोण जेजू तो तुमचे भितर आसा तुमचे तें आसा जाल्यार सैतानाक खंयच्या रुपार येवन दी तो मिरसांगे रुपार येवन दी लिंब्या रुपार येवन दी आनी खंयच्या नाड्या रुपार येवन दी या तगड्या रुपार येवन दी खंयच्याय कट्टे रुपार येवन दी या खंयच्या बोबड्या रुपार येवन दी या कुवाळ्या रुपार येवन दी कितें करतलो समाधान असो देव सैतानाक वेगीस तुमच्या पांयां तळा घाल मस्तितलो पाटी आनी वास निमाणे सरप हातान धरूंक शकतले आनी मारेकार कसलेय वीक बी ते पियेतीत जाल्यार तांकां ते बाधक जावचें ना खंयचेंच तुका बाधा काडचें खंयचेंच तुका जावचें ना तूं सोम्याची वडोली सांगलें तूं सोम्याची कूड जालाय तर म्हळ्यार कूड म्हळ्यार रूम सोम्याक तुजें तेवन बिडार करूंक एक तूं मंदीर जालाय तर टेंपल जालाय तर पिडा येवंक सोडचो ना आतां म्हणचें न्ही आतां हांव अशें मागण्यार आसा न्ही करतलो आतां कोरोना आयलें 2 वर्सां कोरोना भायर आयलें वय मू पूण म्हज्या उड आसा कोणी ना तांकां मागण्याक आयिल्लीं कोणी कोरोनान वेला म्हणून हांव पळयता कोणी हांगा आयिल्लीं कोणाकी कोरोनान म्हण येला गे म्हणून हांगा येनातल्यान कोरोटून वेला वय तुमी जाल्यार सांगा हांगा आयिल्ल्यान कोणाक कोरोनान वेला कोणी आसा जाल्यार सांगा आमी कितें हांगा घालून बियान आयिल्ल्या बियान मेळटलें गे तो भाव अंकुरी तशें म्हणटा त्या वेळार हजारांच्या लाखांच्या लोकांक वचून ते मेळ्ळे आतां तांकां दिसपडतो ग्रास दिला तांकां हें दिलें पुरो दिला कोणाक सोम्याच्या सेवेंत आसल्या कोणाकच कोरोनान आपडूंक सयतना आपडूंक देव सोडिना कित्याक ताजें उतार कसली स्पीड शिडा तुका दोसची ना कसलो आकान तुजेर येवचो ना 1000 जण तुज्या भोंवतणी पडल्यार 10,000 मरोन पडल्यार कसलेंच वायट तुजेर देखून हे होता सत म्हण मानून घे ह्या सतान तुमी घट रावा आनी आत्म्याची कृपा जोडून सतान आनी आत्म्यान जो आसा तो सह म्हळ्यार खऱ्या निसा देवाक बापा पुता पवित्र आत्म्या थंय संपूर्ण तरान तुमच्या भावार्था वरवीं ताज्या एकवटांत येवंक खुशी वरा हेंच भाग देव तुका म्हाका आमकां सर्वांक जेजू थंय दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. जीवन मुझे काढायचा मुक्तीचा संतोषा भक्ती कोणे समस्येचा स्वीकार घेता हस्त्या तोंडाला लावे करे बलिदान मोगान स्वीकार करतो बापा जेजूच्या नावा जीवन मुझे काढायचा मुक्तीचा संतोषा भक्ती पोणे समस्तीचा स्वीकार घेता हस्त्या तोंडाला लावे करे बलिदान
मोगान स्वीकार करतो बापा जेसूच्या नावा घे बापा स्वीकार कर घे बापा काणे घे बापा स्वीकार कर घे बापा काणे मुझ्या भावानो आणि बहिण्यानो मुझ्या आणि तुमचे बलिदान सरपदवेदार देव बापा मानतात असल्याने जा म्हणून तुम्ही मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आणि महिमे आमच्या नेके पोचबेच्या दावाक सर्विस्फोर मानून घेऊ. सगळींच्या बोमोगळा बापा तुझ्या उतरा मुखांत तुवें आमकां सत कळीत करून आज तुवें आमकां पवित्र केलाय. मात्र न्ही बापा पुता पवित्रात म्हणजे एकवटान जिवचे भाग तुवें आमकां जोन दिलाय. देखून सदांच तुका मानवांची जिणी जिवंक आनी तुजे स्वार्थ आमी स्वीकार करून त्या स्वार्थाक साक्ष जावंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता हांव त्याच तुजे पुता जेजूचे नवे सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासूया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारान सस्नाच्या देवा सर्व खाली आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासूंक फावो हो काय दोनी तेसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दावरीन तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यावरी आमकां आमच्या उदारण ताणें कूट घेतलें तो मनीस जालो. आमच्या खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मोरणाचें जैत व्हरून पुना जिवंत पंतान उगडा पें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परज तुका झडून घेतली. देखून देवदूतान समज भोगतां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. पवित्र दरबाराचो सर्वेस्व सरकारी संसार भरला तुझ्या वैभवा ओर सर्गे तुका जय जय सर्वेस्वराचे नवी येता ताका जय ओर सर्गे तुका जय जय ओर सर्गे तुका जय जय. बापा खरंच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या समेज क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशीन कश्ट मरान सुसिंगवेच्या आदीन ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्याशें सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कोर तुमचे पसत दी समर्पणची. तेसपरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी अंतलें पियेत म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पातकाचें बक्षांनी मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. भावार्थ सगट परगट जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्या येतालो. बापा जेच्या मरणासो आनी ताच्या पुनर्जिवंतपणासो आमी भक्तीपण उडास करता म्हजी जिविता सोंडय सडवची कास तुका आमी समर्पिता. तुजे मुखार येवन तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कुडान रगत आमी समेज तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पर केप्री तुमी जे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो म्हणजे देव परजेसो तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ताचो आमी सोडवून ना वळखल्या बावार्थांचो आमचोय बावाट घट खातीर करता एकवटान आमी जी शंकर ताचो उजवाडान आमी सला शंकर आनी त्या सदैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर. पुनर्जिवंतपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणींची तूं काकलूत कर. तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें ते परजळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. हांव कामरे देवाची मे संगाती बागेन धर्मदूतान सर्व कळेन तुका मानवल्यान तर सगळ्या भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखान तूं आमकांय वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर पद वेदार भापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना.
आमच्या सुम्या सोडूंदरच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमच्या सुकलेल्या बक्षिता तशें तूं आमची पातकां बगोस आनी आमकां तूं ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें तूं आमकां निवा सरस्परा सर वायटांतलें विघ्नांतलें आनवारांतलें अवघडांतलें सैतांच्या पासांतलें दुस्मांच्या हातांतलें नात्यार मोरणांतलें सर ताच्या कोडेपणांतलीं वडण्यांतलीं ताळण्यांतलें पातकांतलें संवसारीक रेसक्याच्या आशेंतलें मारे कारकासे पिडेशिड्यांतलें सर ताच्या काळोखाच्या सक्तांतलीं तशें सर रितीच्या आपायांतलें सदांच तुमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय दादोसकाय संपूर्ण काय सोसणेकाय खुशालकाय तशेंच लानवीकाय तुमकां दी सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडून राजू क्रिस्ताचें येणें बरोबर शानत रेखतल्यांक आमकां तुज्या उदारका कोलतेन सर पातकांतलें तूं सुटय आनी सर आकांतांतलें सदांच तुमकां वाटाय कित्याक राजवटी पदविनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबड्यान तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावर्थाचेर आनी आमच्या बावर्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुजी कुशा परमंतीक आनी आमकां शांती दिन एक वडान सांबाळ तुजी येता राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सुम्या आसूं एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाचे शिळये संवसाराचे पाप कटतले आमची काकलूत कर देवाचे शिळये संवसाराचे पाप कटतले आमची काकलूत कर देवाचे शिळये संवसाराचे पाप कटतले आमकां शांती दी सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडीन रगत आमी संक वता ती आमच्या जट्ट्यान कॅस ताडिनान जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक बलाकेन वखदांत जावं पळय जेजू देवाची ती शिळये संवसाराचे नामा सर्वांचे पाप कटता ती या शिळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सुम्या ती म्हणजे भितर म्हाका फावना क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळो आमेन जिसू म्हाका आयकता उलोवंक मारतना जिसू म्हाका पळयता न्हिदोन आसतना जिसू म्हाका सांबाळता पळयणार आसतना जिसू म्हाका जलेता उसलोस आसतना जिसू म्हाका आयकता उलोवंक मारतना जिसू म्हाका पळयता न्हिदोन आसतना जिसू म्हाका सांबाळता पळयणार आसतना जिसू म्हाका दलेता उसकार बसतना जिसू म्हजे सांगात सदांच आसा मुसो जिसू म्हाका सदांच राखता जिसू म्हजे सांगात सदांच आसा मुसो जिसू म्हाका सदांच राखता हांव सपताना वाजवताना वापरताना जिसू म्हाका सांबाळटा हांव सपताना वाजवताना वापरताना जिसू म्हाका सांबाळटा जिसू म्हाका निवडता कश्टांत पडटाना जिसू म्हाका उखलता विसरून पडटाना जिसू म्हाका गोड करता पिडेन पडटाना जिसू म्हाका बक्षिता भक्तान पडटाना जिसू म्हाका निवडता कश्टांत पडटाना जिसू म्हाका उखलता विसरून पडटाना जिसू म्हाका गोड करता पिडेन पडटाना जिसू म्हाका बक्षिता भक्तान पडटाना जिसू म्हजे सांगात सदांच आसा मुसो जिसू म्हाका सदांच राखता जिसू म्हजे सांगात सदांच आसा मुसो जिसू म्हाका सदांच राखता हांव सपताना वाजवताना वापरताना जिसू म्हाका सांबाळटा हांव सपताना वाजवताना वापरताना जिसू म्हाका सांबाळटा जिसू म्हाका चलयता बदलून पडटाना जिसू म्हाका दय दिता पियोन आसतना जिसू म्हाका बसयता कांतीन रडटाना जिसू म्हाका जेतिता झुजोन आसतना जिसू म्हाका चलयता बदलून पडटाना जिसू म्हाका दय दिता पियोन आसतना जिसू म्हाका बसयता कांतीन रडटाना
जेसू म्हाका जे दिता झुजो नासतना जेसू मुझे संगत सदा आसा मुसो जेसू म्हाका सदा राखता जेसू मुझे संगत सदा आसा मुसो जेसू म्हाका सदा राखता अवसरताना वाजवताना वापरताना जेसू म्हाका सांभाळता अवसरताना वाजवताना वापरताना जेसू म्हाका सांभाळता. प्रार्थूया. सर्गींच्या आबो मोगळा बापा तुझ्या पुत्र जेजू ते सर्गींच्या राजाचे सरगुट मिस्तर सतान तुवें आमकां तुझ्या उतरा मुखान कळीत केलाय आनी सर्गाक वेची ती वाट सत्नाच्या जिविताची ती वाट तुवें आमकां ताज्या मुखांत दाखयल्ली ती वाट सोलोंक तूं आमकां सांगात दी आनी आदार दी त्याच तुज्या पवित्रात्म्या शक्तीन आनी कृपेन आनी तुज्या उतरा मुखांत तूं आमकां संपूर्ण कायच्या जिविताक वनपा वय हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्रात्मा आमचेर सर्वांचेर आमी संवेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्ल्या भाव भयणांचेर त्या जेवणाक उदारपण दाखयल्या दानींचेर हांगा सेवा दितल्या आसा सेवकांचेर तशेंच येवन गेल्ल्या सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो वचून ह्या क्रिस्ताच्या शांती समाधान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार